नमस्कार. संजना पब्लिकेशन्स सांगे ह्या प्रकाशन संस्थेचे वतीन हांगा ह्या सभाघरांत हजर आशिल्ल्या आनी त्याच प्रमाणे व्हर्च्युअली आमकां जोडिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक आनी समेस्तांक येवकार दिता. संजना पब्लिकेशन्स ही खास करून कोंकणी साहित्याचो प्रसार जावचो, प्रचार जावचो ह्या नदरेंतल्यान वावुरपी एक संस्था. आयज मेरेन ह्या प्रकाशन संस्थेन कोंकणींतल्या ज्येश्ठ लेखकांची पुस्तकां तर उजवाडा हाडल्यातच, पूण कोंकणींतल्या नवीन आनी तरणाट्या लेखकांची पुस्तकां उजवाडा हाडल्यात आनी त्या नदरेंतल्यान कितल्याशाच नव्या लेखकांक व्यासपीठ मेळोवन दिलां. संजना पब्लिकेशनान प्रकाशीत केल्ल्या कितल्याशाच पुस्तकांक वेगळे वेगळे साहित्यीक पुरस्कार फावो जाल्यात. वेगळ्या वेगळ्या तरेची पुस्तकां, वैज्ञानीक स्वरुपाची पुस्तकां, पर्यावरणाचेर आदारिल्लीं पुस्तकां, त्याच प्रमाणे वेगळ्या वेगळ्या साहित्य प्रकाराची पुस्तकां संजना पब्लिकेशनान फाटल्या साबार वर्सांत प्रकाशीत केल्यात. एक खासियत आसा संजना पब्लिकेशनाची. संजना पब्लिकेशनाचे पुस्तकाचें हांव जेन्ना जेन्ना प्रकाशन सुवाळ्याचें निवेदन करता तेन्ना तेन्ना पयलें पान उगडून पळयता, जाचेर सगळी क्रेडिट्स दिल्ले आसात. नॉर्मली खंयच्याय पुस्तक प्रकाशनाक पुस्तकाचेर प्रकाशन क्रमांक आसता. संजना पब्लिकेशनाच्या पुस्तकांचेर प्रकाशन क्रमांक नासता, कारण पुस्तकां प्रकाशीत जायत आसतात. म्हाका दिसता एटलिस्ट फाटल्या कोवीड काळांत ऑलमोस्ट विकाक एक म्हणटा तशें पुस्तक उजवाडाक आयिल्लें आसा. अतिताय सांगना. आनी ताका लागून घडये ताजो हिशोब दवरप, कारण हिशोब म्हणटा त्या उतराक दोन अर्थ आसात. हो एक आर्थीक हिशोब जो आसा तो ह्या प्रकाशन संस्थेन केन्नाच पळयलो ना. आनी म्हणून निखटें साहित्याच्या मोगांतल्यान, साहित्याच्या प्रेरणेंतल्यान आनी कोंकणीच्या भाशेच्या मोगांतल्यान फाटलीं साबार वर्सां संजना पब्लिकेशन्स ही पुस्तकां प्रकाशीत करत आसात आनी ती पुस्तकां लोकां मेरेन पावोवपाचें काम, म्हत्वाचें काम तेंय करीत आसात. आनी त्या नदरेंतल्यान वाचन संस्कृती बी वाडोवपाचें काम संजना पब्लिकेशन्स करता. दिनेश बाब मणेरकार, संजना पब्लिकेशन्स हांचे वतीन तुमकां परतून एक फावट येवकार. आयज उत्फर्के एका शिक्षकाचे हे डॉक्टर प्रचार नारायण देसाय हांचें पुस्तक हांगा उजवाडाक येता. हांव परतून एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार दितना डॉक्टर प्रचार नारायण देसाय आनीक श्री दिनेश बाब मणेरकार हांचे कडेन मागता तांणी आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे श्री पांडुरंग बाब नाडकर्णी आनीक डॉक्टर जयदीप भट्टाचार्य हांकां मानान माचयेर घेवन येवचे. सगळ्यांक व्यासपीठाचेर येवकार. डॉक्टर प्रचार नारायण देसाय हे एक भोवढंगी, भोआयामी व्यक्तिमत्व. आपल्या जिणेची सुरवात पत्रकारितेंतल्यान केले उपरांत बँकिंग क्षेत्रां भितर काम करून उपरांत शिक्षण आनी शिक्षणीक क्षेत्रां भितर वावुरतनाच लेखन, साहित्य, नाटक अशे वेगळे वेगळे साहित्य प्रकार हाताळटनाच अनुवादन, त्या नदरेंतल्यान साहित्य अकादमीचो पुरस्कार आनी हे सगळें करता आसतना आयोजन, संघटन अशा वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर वावुरतना नारायण देसाय सरांनी, हांव शिक्षण तज्ञ म्हणचो ना कारण ताचेर सराचो आक्षेप आसतलो, ते म्हणटात आपूण शिक्षणीक वावुरपी म्हणून सबंद गोंयभर नांव मेळयलां. आनी हें नांव मेळयतनाच आनीक शिक्षण क्षेत्रांत वावुरतनाच एक प्रामाणीक शिक्षक, एक धडपडी शिक्षक, एक अभ्यासू शिक्षक म्हणून आनीक एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून आपली वळख घडयल्या. हांव प्राचार्य डॉक्टर नारायण देसाय हांकां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन परबी भेटयतां. आनी हे उत्फर्के शिक्षकाचे, हे उत्फर्के तुमी पुस्तक वाचले उपरांत तुमकां कळटलें की एका प्रामाणीक शिक्षकाक, एका तळमळी शिक्षकाकच अशे तरेचे उत्फर्के येवंक शकतात. कित्याक लागून येतात उत्फर्के ताचे बद्दल श्री पांडुरंग सर नाडकर्णी उलयतलेच पुस्तकाचेर. पण म्हाका दिसता मुळात स्वातंत्र्याच्या उपरांत, गोंयच्या मुक्तीच्या उपरांत 60 वर्सांक आमी हिरक महोत्सव मनयतात गोंयच्या मुक्तीचो. पण ह्या 60 वर्सांक शिक्षण क्षेत्रां भितर कितें बदल घडून आयलो? काय आमी आशिल्ले थंयच आसात? कितें उद्देश आशिल्लो आमच्या स्वातंत्र्याचो, मुक्तीचो? तातूंतल्यान शिक्षणाची गंगा व्हांवपाचो. आनीक आमी आशिल्ले थंयच आसात. शिक्षणीक साधन सुविधा आसात, शिक्षणीक साधन संपत्ती आसात. ही सर जशे पुस्तकां भितर उल्लेख करता तशें कांय कडेन कांय शाळा, कांय स्कुलां ही अक्षरशः पोसरो जावन चलयिल्ली आमकां दिश्टी पडटात.
सो ह्यो सगळी खंत शिक्षक अर्धवेळ शिक्षक जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. नवीन कितें शिकप, नव्याचो ध्यास धरप अशे तरेचे मोजके शिक्षक आमकां गोंया भितर दिश्टी पडटात. शिक्षणीक पॉलिसी येत आसात, पूण ह्यो शिक्षणीक पॉलिसी कागदां भितर किंवा फक्त डॉक्युमेंटा पुरत्यो उरिल्ले आमकां दिश्टी पडटात. ही सगळी खंत आसा. आनी म्हणून आमी जेन्ना एक गोंय प्रगत राज्य म्हणून आमी गोंया कडेन पळयतात किंवा पुराय भारता कडेन आमच्या गोंयची तुलना करतात, तेन्ना आमी खऱ्यांनीच शिक्षणाच्या नदरेन उदरगतीची पावलां मारतात वय अशे तरेचो एक प्रस्न खंय तरी एक किडो जावन नारायण देसाय सरांच्या तकलेंत उळवळटा. तातूंतल्यान लेख तयार जातात, ते सुनाप्रांतांत छापून येतात आनी तांचोच संग्रह आयज उत्फर्के एका शिक्षकाचे ह्या पुस्तकाच्या स्वरुपांत प्रकाशीत जातात. हांव मागतां श्री दिनेश बाब मणेरकारांचे कडेन तांणी सगळ्यांक येवकार दिवचो. वेदीचेर बशिल्ले मानेस्त, आयच्या सुवाळ्याचे मानाचे सोयरे, भोवमानेस्त पांडुरंग बाब सर, भोवमानेस्त जयदीप सर, हांगा आयच्या पुस्तकाचे लेखक डॉक्टर नारायण बाब देसाय, तुम्ही सगळे हांगा जमिल्ले. आयच्या कार्यावळीचे सूत्रनिवेदक भोवमानेस्त अनंत बाब अग्नी, तुमकां सगळ्यांक संजना पब्लिकेशन्साचे वतीन हांव माये मोगाचो येवकार दिता. नारायण सराची हें पुस्तक पळोवपाक गेलें जाल्यार म्हाका दिसता एक 2-3 वर्सां पयलीं येवपाचें, बरोबर न्ही सर? पुस्तक मदीं खंय तरी झिरकलें आनीक मागीर एक दीस सरान म्हजे कडेन ताची हें दिली, प्रिंट आवट दिली पुस्तकाची, आनीक हें पुस्तक तुज्यान जाता जाल्यार पळय. नारायण सराची पुस्तकां खूब क्वचित पूण खूब म्हत्वपूर्ण पुस्तकां. तांचें हाजे पयलीं हें म्हजें दुसरें पुस्तक संजना पब्लिकेशन्सान काडलां तें. हाजे पयलीं तांचें जागर्याचे कुकारे हें पुस्तक प्रकाशीत जालां. आनीक नारायण सराचें पुस्तक म्हणटकीर हांव कसलो म्हळ्यार फाटलो फुडलो विचार करनासतना म्हणटात तसो पयलीं ते म्हळ्यार बाड म्हज्या हातांत दी मुखावेलें पळोवया, कारण पुस्तकाचें टायप सेटींग करपाचें आशिल्लें. आनीक तितल्यान जे नवे नवे जे सोद लागतात तातूंतलोच एक म्हाका सोद लागलो म्हणटा तो टायप सेटींग करनासतना तें जर स्कॅन केलें आनी तातूंतलोच जो पळय मॅटर आसा, टायप मॅटर आसा, तो उबारून ज्यो कितें सुदारणा करपाक जाय, चुको बी कितें सुदारपाच्यो आसा जाल्यार त्यो सुदारपाच्यो, हें तंत्रज्ञान आतां देवनागरी लिपीक आयलां. आनी तें म्हाका सांपडलें आठवले कडेन, अजून येवना, घडये येतले ह्या फंक्शनाक. आनीक तेन्ना हांवें बेस्ट जालें, परतून सगळें टायप सेटींग करचे परस हें आमचें काम भायले भायर जातलें. आनीक तशें करून हें पुस्तक आमी तयार केलें. ताका प्रस्तावना आसा म्हाळशी सराची, आनीक हातूंत थोडोसो मातसो वेळ गेलो, कारण प्रस्तावना जेन्ना कोणी अभ्यासपूर्ण बरयता ताका थोडो टायम दिवचो पडटा तितलो अभ्यास करपाक पुस्तकाचो. आनी पुस्तक आयलें, पुस्तक रेडी जालें, आनीक कोविडाचो काळ, सो पुस्तकाचें प्रकाशन केन्ना करया. आमी रावल्या की वातावरण निवळटलें, घडये पब्लीक प्रोग्राम आमकां करपाक मेळटलो चड लोकांक सांगून. पूण आतां फाटलीं 2 वर्सां जालीं हें वातावरण निवळना. सो आमी म्हळें आतां रावप नाका, जशें आसा तशें आमी तें प्रकाशीत करया. शैक्षणीक मळार जी अधोगती गोंयांत चल्ल्या ती फाटलीं कितलींशींच वर्सां आमी पळयतात. आनी ही अधोगती जे हाडाचे शिक्षक असतात तांकां मनाक खूब त्रास करता. आमी विकास म्हणून किंवा डेव्हलपमेंट म्हणून बाकी सगळ्या क्षेत्रांनी करतात, पळोवपाक गेले जाल्यार तो तसो विकास न्ही. कॉन्क्रिटाची जंगलां केली किंवा रानां केली, बिल्डिंगो उबारल्यो आनी रस्ते बरे केले, हो विकास न्ही स्टेटीचो. राज्यांतलो जो मूळ नागरीक आसा तो सक्षम जावप हो खरो राज्याचो विकास किंवा लोकांचो विकास, जनतेचो. शैक्षणीक मळार तर आमगेलें जणू काय तें कसलें तरी एक खातें तें चलोवपाचें म्हणून चलोवपाचें अशें जाल्ले भशेन वावर चल्ला. आनीक ताका लागून गोंयकार भुरगे
घडये नॅशनल लेवलाचेर IAS ICS ह्या कॅडरा मेरेन वचपा पसून फाटीं उरतात काय कितें अशें म्हाका केन्ना जायते वेळार दिसता. आनी नारायण सरा सारके पांडुरंग सरा सारके पोटतिडकीन हाचेर विचार मांडटात ह्या विशयाचेर. अशा विशया वेलें हें पुस्तक, अशा विचारांचें हें पुस्तक. पुस्तकाचें ह्या महत्व जो सिरियसली वाचतलो ताका कळटलें, पूण आज आमचे मदीं सिरियसली वाचून तें इम्प्लिमेंटेशन करपी लोक कितले आसात होवूय एक मोठो प्रस्न जाला. आज सगळें इंडिफरंट जायत चल्लां, सगळें स्वता पुरतें केंद्रीत जालां आनी कोविडाच्या काळाक तर तें खूबच जालां. आनी फक्त आत्मकेंद्रीत जाला सगळे लोक, सगळो मनीस आनी गोंयकारय बी हाजें चड दुख्ख जाता. हांव तुमचो चड वेळ घेना. हें पुस्तक तुमी मुजरत घेवन वाचचें, विकतें घेवन वाचचें. एक पब्लिशर उलयता म्हणून सांगता, कारण पुस्तकां आमी प्रकाशीत करतात. आतां अग्नी सरान सांगलें की फाटल्या जेन्ना कोवीड चलतालो तातूंत भितर खूब पुस्तकां आयलीं, गजाल खरी. पूण पुस्तकां जर वाचकां मेरेन पावलीं आनी वाचकांनी ती विकतीं घेवन जर वाचलीं जाल्यार पब्लिशराक घटाय मेळटा आनी तातूंतल्यान उर्बा घेवन नवीं पुस्तकां काडपाची आमकां उमेद येता. आनी जर वर्साक जर 10 पुस्तकां ओवर द कावंटर जर वचपाक लागलीं, फक्त 10 पुस्तकां, जाल्यार मागीर तें दुख्ख जाता. इतलो सगळो आटाप करून, इतलो इन्वेस्टमेंट, हो सगळो हे सगळे त्रास काडून शेवटी कित्या खातीर, ते कोणा खातीर? आज आमचें वाचन इल्लें इल्लें कमी जायत आसा, खूब कमी जालां. आनीक ताका लागून पुस्तकां विकतीं घेवप जायना. पुस्तकां विकतीं घेनात म्हणटकीर पब्लिशर आसात ते नवें पुस्तक काडपाच्या भानगडीक पडनात, कारण पयसो ब्लॉक उरता. आनीक जर नवीं पुस्तकां आयलीं ना जाल्यार त्या भाशेची जी स्ट्रेंथ आसा ती कमी जायत वता, भाशा मरत वता. इट इज अ सर्कल, चक्र तें एक. ताका लागून तुमच्या घराक जसो देवारो आसा तशी पुस्तकाची कोठी आसूंकच जाय. गोंयकाराचें एक वैशिश्ट आसा, गोंयकार हो स्वता खूब बुद्धिमान मनीस. जेन्ना हांव स्वता गोंयकाराक बाकीच्या स्टेटी कडेन कंपेर करता तेन्ना म्हाका गोंयकारां मदीं खुबशे गूण दिसतात जे हिडन आसात. थोडे ते डेवलप करतात, केळयतात, तातूंतल्यान आपली एक वेगळी इमेज तयार करतात. आनी हातूंत भितर आमी समाजाक दिवपा सारकें खूब दिवपाक शकतात समाजाक, प्रोवायडेड आमचें वाचन आमी वाडोवपाक जाय. गोंयकारान जर स्वता खूब वाचन करून, गहन विचार करून जर आपले विचार मांडले आनी ते वेगवेगळ्या भाशांनी सगळे स्टेटी मेरेन गेले जाल्यार गोंयकाराची जी इमेज आसा ती आनीकय उठून येतली आनी एक नवें रूप गोंयकाराक मेळटलें अशें म्हाका दिसता. आयच्या ह्या दिसा हांव नारायण सराक परबीं भेटयतां ह्या पुस्तका खातीर. आनीक एक मागणें तांचे कडेन, नवें पुस्तक म्हाका रोखडेंच दिवचें. देव बरें करूं. देव बरें करून दिनेश बाब. आमी बी सगळेच फुडल्या पुस्तकाच्या उमळशिकेन रावतले. हांव मागतां बाय निरजा, ताका फक्त ताचे मम्मीन हेल्प करची हांगा येवन मानेस्तांक फुलां भेटोवपाक. तेच प्रमाणे जयदीप सर हांकांय फुलांनी अर्थात फुलां फुलपाचीं आसात अजून. आज फुलां सारकीं व्यक्तिमत्वां माचयेर आसात म्हणटकीर नारायण देसाई सर म्हणपाक लागलो की फुलां नाका, झाडांच दिवया, प्लांट्सच दिवया. तेच प्रमाणे नारायण देसाई सरांक आनीक दिनेश बाबाक. सगळ्यांक देव बरें करूं. नारायण देसाई सर हे एक शिक्षक
म्हजें बरें नशीब कविंद्र आसा म्हजो इश्ट आमकां नारायण देसाय सराच्या हाता खाला शिकोवंक मेळ्ळें वावुरपाक मेळ्ळें आनी ज्या पिरायेचेर हें घडपाक जाय आशिल्लें तें घडप जालें आनी ताका लागून एका प्रामाणीक शिक्षकाचे उत्फर्के कशे आसूं येतात कितें आसूं येतात हें जरी नारायण देसाय सरा सारक्या इतल्या खोलायेन आनी खरायेन जरी समजोवपाची आमची लायकी नासली जाल्यारय आमी समजोवपाक शकतात कारण फाटलीं 25-30 वर्सां सरा बरोबर आमी काम करतात वावुरतात. हें करता आसतना सरान वेगळे वेगळे तरेन सादे सादे गजालींतल्यान लायक फॉर एग्जाम्पल एखादें पुस्तक काडून आपल्या सहकाऱ्यांक दिवप अरे हें वाचून काड एखादी एक्टिविटी करपाक लावप. हांव तरी अभिमानान सांगता जायती फावटी हांव सराच्या बरोबर काम करता आसतना खंय संमेलन आसलें कोंकणीचें केरळाक आसलें कर्नाटकाक आसलें मुंबयत आसलें सर्कुलर येनाशिल्लो हांव जावन सांगतालो सर संमेलन केन्ना केन्नाय सर म्हणटालो अरे अग्नी संमेलनाची तयारी जाली वचपाची तिकेट काडली अशे तरेचें प्रोत्साहन दिवप अशे तरेची फुडें येवपाक कारण सरांक खबर आशिल्लें की शिक्षक हो फकत 4 वण्टी पुरतो उरना आनी म्हणून सराक स्वताक सदांच दिसतालें की आपल्या सहकाऱ्यांनी ह्या 4 वण्टीच्या भायर वचपाक जाय आपल्या विद्यार्थ्यांक 4 वण्टीच्या भायर व्हरपाक जाय म्हणून. पूण दुर्दैवान ज्या तरेची परिस्थिती ज्या तरेचें वातावरण जाय पडटा एकूणच हें सगळें करपाक त्या तरेचें वातावरण गोंया भितर ना जें पुस्तकां भितर आमकां वाचपाक मेळटलें जें दिनेश बाब मणेरकारांनी उक्तावून दाखयलां. आमचे कडेन पुराय वेळ शिक्षण मंत्री ना कारण तातूंत कांय सुटना आनी म्हणून कोण तरी मुख्यमंत्री बरेचशा फावटी हो शिक्षण मंत्री आसता आनी मुख्यमंत्री जेन्ना सगळ्या गोंयचो व्याप जेन्ना घेवन मुखार वता तेन्ना तो शिक्षणाक न्याय दिवपाक कितलो शकतलो असो सदांच एक दुबाव आसता. आनीक हें सगळें करता आसतना आपले परीन शिक्षणीक क्षेत्रांत बदल येवपाक जाय अशें म्हणून धडपडपी सातत्यान धडपडपी अशे तरेचे नारायण देसाय सर. पयरूच आमी रविंद्रबाब केळेकारांची पुण्यतिथी मनयली. रविंद्रबाब म्हणटाले की आपूण बरयत रावलो न्हिदिल्ल्यांक जागे करीत रावलो जागे आशिल्ल्यांक कृतीशील करीत रावलो आनीक एके कडेन ते म्हणटात फकत समजावन सांगपाची पद्दत आपली बदलत गेल्या. केन्ना चिमटे काडून केन्ना कुटल्यो मारून सांगला तर केन्ना सोणकुटेर फुलोवन सांगला. सोणकुटेर फुलोवन सांगपाची सराची ना पूण हे वेगळ्या अर्थान सांगला रविंद्रबाबान अर्थात. निमाणे कडेन रविंद्रबाब सांगतात तें सराक लागता पाड पडूं हांचें हें सुदारपाचें नात अशें म्हणून ओगी बसूंक ना. सराच्या हातूंत भितर हांव जाणा हांव स्वता एक सराच्या वाटेवेलो एक सांगाती. कितलेशाच जाणांक सरांनी सांगत रावले अशें करया तशें करया आनीक जायती फावटी अशे प्रसंग सराचेर आयल्यार अरे फातराक सुद्दां सांगिल्लें जाल्यार एखाद्याक ताका संवेदना ताचे जागी जावन तो वावुरपाक लागतलो आशिल्लो पूण हांकां कळना कितें पूण सर सांगपाचें रावले ना तें करीत रावल्यात आनी तेच उत्फर्के सराच्या ह्या पुस्तकां भितर प्रतिबिंबीत जाल्ले आमकां दिश्टी पडटात. हांव चड वेळ घेना मागता माचये वयल्या मानिस्ता कडेन ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन करचें. अपूर्व एक मिनट मास्क काड. रविंद्र बाबाचो उल्लेख केला आतांच. रविंद्र बाब म्हणटाले की जेन्ना साहित्य कोणी रचता तेन्ना शैली म्हत्वाची नासता पुस्तकांतलो कंटेंट साहित्यांतलो कंटेंट म्हत्वाचो आसता म्हणून. आनीक साहित्यांतलो कंटेंट जर बरो आसत आनीक भावना जर प्रामाणीक आसत जाल्यार शैली आपसूक बरी येताच. पुस्तकांतली शैली आनीक पुस्तकांतलो कंटेंट हाचे बरोबरच पुस्तक जेन्ना लोकां मेरेन पावता तेन्ना आनीकय खुबश्यो गजाली आसतात त्यो जुळून येवप म्हत्वाचें आसता. आनी सगळ्यांत पयलीं पुस्तकाचें मुखचित्र हें म्हत्वाचें आसता. कांय कलाकार सुंदर आसतात सोबीत आसतात आनी तितलीच सोबीत आसता तांची कला. आमचे मदीं आभा आसा
हांव मागता आबा कडेन माचयेर येवपाक आनी तुजी अधिकाराची ही प्रत मानान हांगा स्विकारपाक. आबा हे ल्हान पिरायेचेरच आपली सर्जनशीलता दाखयता आयला. वेगळ्या वेगळ्या मळांचेर वेंडलबाब रॉड्रिगीस सारक्यान ताच्या कलेची तोखणाय केल्या. सरान जे ताचे खातीर बरयलां तें मुजरत वाचून दाखयता. आभा आनी ताची प्रभा, विभा, प्रतिभा. खरें म्हळ्यार सराक मातसो वेळ नाशिल्लो म्हणून इतल्या पुरतो सर थांबला. सगळ्याची अपुरबाय. मागता भट्टाचार्य सरा कडेन तांणी ही प्रत आबाक भेटोवची. सांबाळून मायकाची बात. पुस्तकाची एक प्रत ल्हानशा माणकुल्या अपुरबाईच्या आनीक सर्जनशील अशा निर्जाबाईक. नाडकर्णी सरा कडेन मागता ही प्रत बाय निर्जाक भेटोवची. निर्जाबाई, तुका पुस्तकाची प्रत आजोबाबान भेटयल्या. एक दीस आमकां तुवें बरयल्ल्या पुस्तकाच्या प्रकाशन सुवाळ्याक येवपाचें आसा आनी त्या दिसाक हांवूच सुत्रसंचालन करतलो आनी आजोबाबाक आपयतलो प्रत स्विकारपाक माचयेर. ही प्रत आसा रामनाथ बाब गावडे हांकां, पूण ते हांगा पावले नात. फक्त तांचे खातीर सरान कितें भावना व्यक्त केल्या तितलेंच. पांडुरंग बाब गावडे हांकां 60 वर्सांच्या सांगाताचे सावळेक सरांची आनीक तांची वळख हें आमकां इश्टागत आमकां खबर आसाच, ते पावले नात. तांचे मेरेन ही प्रत आमी मागीर पावयतले. आनी जांचो उल्लेख दिनेश बाबांनी केल्लो ते ऋषिकेश बाबा आठवले अजून पावले नात. ते आयले जर जायत जाल्यार मानान तांकां माचयेर आपोवन ही प्रत आमी तांकां भेटयतले. फुडले सुवातेर हांव मागतां ह्या पुस्तकाची वळख घडोवपा खातीर नाडकर्णी सराक, पूण ताचे पयलीं दोनूच उतरां नाडकर्णी सरा खातीर की आयच्या कार्यावळीक नॉर्मली जेन्ना प्रकाशन सुवाळो आसता तेन्ना सर म्हजी तितली लायकी ना, पूण तरी आसतना सर म्हाका कन्सल्ट करता कोणाक चीफ गेस्ट हें करया, कोणाक खंय करया प्रोग्राम, कसो करया. आनीक जेन्ना पुस्तकाक ह्या प्रकाशनाक कोणाक मुखेल सोयरे म्हणून आपया तेन्ना सहज जी उलयता वॉट्सॅपाचेर आमी डिस्कस करता जी पयलीं 2 नांवां आयलीं तीच निमाणी जालीं. तातूंतलें एक आशिल्लें नाडकर्णी सर. आतां नाडकर्णी सर कित्याक? कारण सराचे उत्फर्के फक्त नाडकर्णी सराकच कळपाक शकतात. कारण तितल्याच प्रामाणीकपणान शिक्षण क्षेत्रा भितर, कारण म्हाका उगडास जाता हांव जेन्ना 28 वर्सां पयलीं शिक्षण क्षेत्रांत आयिल्लो तेन्ना नाडकर्णी सरांक तसो वळखनाशिल्लो, पूण म्हजी सहकारी माया गांवकर आनी एक दीस नाडकर्णी सरांचो उल्लेख येतकीत म्हळें की नाडकर्णी सर आमच्या प्रेसांक येताले आनी प्रेसांक येवन अक्षरशः ते नोटबुकाचे गठ्ठे आपल्या खांद्यार घेवन वतना म्हणून पळयल्यात म्हणून. त्या दिसाक नाडकर्णी सरांची जी वळख जाल्ली ती नाडकर्णी सरांची वळख वाडत गेली आनी केन्ना तरी एक दीस नाडकर्णी सर एक आदर्श जावपाक पावले म्हजे. आनी तोच आदर्श आनी तेच उत्फर्के नाडकर्णी सरांनी अणभवल्यात आनी म्हणूनच उत्फर्के एका शिक्षकाची ह्या पुस्तकाचेर उलोवपाचो अधिकार तांकांच आसा. हांव मागतां नाडकर्णी सरा कडेन ह्या वेळार आपलें उलोवप करचें. नमस्कार. माचयेर ह्या पुस्तकाचें आतांच प्रकाशन जाल्लें आसा. तांच्या हस्तुकी हें जाल्लें आसा ते डॉक्टर भट्टाचार्य. ह्या पुस्तकाचे लेखक म्हणजे तांचे उमाळे ह्या पुस्तकाच्या रुपान आमी सगळे जाण वाचतले ते डॉक्टर नारायण देसाय. जाणी प्रकाशीत केलां ते बाब दिनेश मणेरकार आनी बाब अनंत अग्नी आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले देसाय सराचे कुटुंबीक, मित्र आनी हेर इश्ट. पुस्तकाची एकंदर मांडणी आनी हाजे बद्दल हांव उलयना, कारण सर्वसाधारणपणे एकदम सुंदर आसा. आनीक
पुस्तकाचें अक्षर जुळणी बी सगळी व्यवस्थीत खंय चुकूय खंय म्हाका काय तरी भितर मेळूंक ना एकांत खुबशे वेळार तशें जाता पुस्तकांत एखादी चूक उरता चुकूनय कारण आतां तो संगणकूच चूक करता अशें आसा तूं कितली चूक केल्ली बरी सारकी केली जाल्यार सुद्दां ती परत चूक जाता अशी परिस्थिती आसा. उमाळे एका शिक्षकाचे बरोवपी डॉक्टर नारायण देसाय, मुखचित्र बाय आबा फळदेसाय, ताका तुमी पळयलां ल्हानपणांतूच ताजी सृजनशीलता, ताका अभिनंदन. हे जवळ जवळ 27 लेख आसात आनी हे 27 लेख 2007, 2008 आनी 2009 ह्या वर्सांनी सुना प्रांतांत प्रकाशीत जाल्ल्या गुरुकुल ह्या माथाळ्या सकल हे वर्तमानपत्रांतल्यान येताले. खुबशे जाणांनी वाचले आसतले आनी ह्या 27 लेखांची वर्गवारी लेखकान केली. तातूंत भितर पयली वर्गवारी शिक्षणाचे अंतरंग, तातूंत भितर 10 लेख आसा, 56 पानां. दुसरी वर्गवारी केल्या ती शिक्षणाचे मुखामळ, तातूंत 7 लेख आसा, 35 पानां आसा. आनी तिसरी वर्गवारी जी आसा ते शिक्षणाचे विश्व, तातूंत 10 लेख आनी 51 पानां. प्रस्तावना आत्मगिन्यानाचें यथार्थ दर्शन हे प्राचार्य कमलाकर म्हाळशी हांणी केल्ली आसा आनी जवळ जवळ 40 पानांची ही प्रस्तावना आसा. म्हाका दिसता अजून पर्यंत तरी हांवें इतले व्हडली प्रस्तावना आनी इतले अभ्यासपूर्ण प्रस्तावना खंयच्याच पुस्तकाक मेळूना. त्या दृश्टीन म्हाळशे सराचें कौतुक करपाक जाय इतली 40 पानांची. पयलो विभाग जो आसा तो सांगला तशें शिक्षणाचें अंतरंग. व्यक्तिमत्व विकासा खातीर शिक्षण, विचार स्वातंत्र्या खातीर शिक्षण, हें जें शिक्षणाक अपेक्षीत आसा ताच्या संदर्भात पयले लेखांत लेखक आपलें मत उक्तायता. तर दुसऱ्या लेखांत कृतीप्रधान शिक्षण, शिक्षकाची प्रशिक्षणां, SUPW सोशियल युजफूल प्रोडक्टीव वर्क, मागीर ताका वर्क एक्सपिरियन्स, मागीर ताका वर्क एज्युकेशन. प्रत्यक्षांत कोणी टिकात्मक दिश्ट्या म्हणटा सम युजफूल पिरियड वेस्टेड म्हणून, कित्याक तांचो उपयोग कोण करना. नो वर्क नो एज्युकेशन, नो वर्क नो एक्सपिरियन्स कोणाक तरी त्या इंग्लिशीच्या किंवा मॅथ्साच्या टिचराक दिल्ले आसता. टायम टेबलांत सगळें आसता ह्या खातीर. ताजे नंतरच्या काळांत हे 2009 पर्यंत गेल्ल्या 11-12 वर्सांत काही बदल जाले. तांचो उल्लेख नॅचरली जालो ना कारण प्री वोकेशनल आयलें, NSQF आयलें, हे सगळें आयलें ना अशें न्ही. पूण प्रत्यक्षांत भुरग्यांक कौशल्य मेळ्ळी काय कितें ही शोधाची गोश्ट आसा. शिक्षणांत सगळें आसा. म्हणजे हांव खुबशे वेळार म्हणटा जर फाल्यां जर आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हणलें आमकां योगा सुरू जाय जाल्यार दुसरे दिसा आमचो शिक्षण संचालक सांगता आमी योगा सुरू करतले म्हणून, आनी गेल्लीं 25 वर्सां योगा आमी सुरू केल्लो आसा हें सगळें विसरतात. ही दुर्दैवाची गोश्ट. तिसरो लेख आसा तातूंत भितर दर्जेदार शिक्षण आनी मुळावें शिक्षण आनी बाल शिक्षण परिशदेचें काम हाजे बद्दल मी तेन्ना जवळ जवळ त्या काळांतूच बाल शिक्षण परिशदेची जवळ जवळ सुरवात जाल्ली आनी त्या दृश्टीन तें काम हाच्या संदर्भांत तांणी एक उलो मारिल्लो की मुळावें शिक्षण कशें आसचें आनी दर्जेदार शिक्षण कशें आसचें त्या खातीर भुरग्यांक शिकपाक कशी लावपाक जाय, रचनात्मक शिक्षक हाजे बद्दल माहिती दिल्ली आसा. चौथ्या लेखांत अणभवाच्यो संदी शिक्षणांतल्यान मेळपाक जाय. हे सगळे जाण सांगतात अणभवाच्यो संदी भुरग्यांक मेळपाक जाय, पूण प्रत्यक्षांत अणभव आमी दितात काय कितें हो दुबाव आसा आनी म्हणून ताणें सांगलां. पांचवो लेख जो आसा तातूंत भितर शाळांचें वर्गीकरण. हें बऱ्याच वर्सां पयलीं शाळांचें वर्गीकरण सुरू जाल्लें. मागीर तातूंत काही मुद्दे आसात ते म्हणल्यार इंग्लीश मुळाव्यो शाळो, सगळ्यो शाळा ज्यो आसात त्यो इंग्लीश मुळाव्यो शाळा जातात आनी जाल्यार मागीर खोसदिणें शिक्षण कशें जातलें, भया बगर शिक्षण कशें जातलें, वजा बगर शिक्षण कशें जातलें. कारण सगळीं धोरणां आमची जीं आसा तीं सगळीं हाचे बद्दल उलयतात. शिक्षण हें खोसदिणें आसूंक जाय, भया बगर शिक्षण आसूंक जाय, वजा बगर शिक्षण आसूंक जाय आनी इंग्लिशींतल्यान जर तें शिक्षण दिवप जाता जाल्यार त्या तेणी ताका गजाली येवंक शकना, त्या शिवाय जावंक शकना. ह्या पयल्या विभागांतलो 6वो लेख जो आसा ते 4 वण्टींतलें शिक्षण
आनी शिक्षणांतली गळटी. म्हणजे आमचें शिक्षण कशें 4 वण्टी भितर उरलां आनी शिक्षणांतली गळटी कशी वाडटा. अर्थात हें परत 12-13 वर्सां पयलींचें. आतां शिक्षणांत गळटी सोदची पडटली, कारण सरकारच्या रेकॉर्डा प्रमाणे जवळ जवळ 99% भुरगे पास जातात आनी उरिल्ले भुरगे पास जातले. भुरगे पास जाले म्हणून कांय हरकत ना, तातूंत भितर कोणाक वायट दिसपाची गरज ना. हांव सदांच सांगता प्रत्येक भुरगो पास जावंकूच जाय, खंयचोच भुरगो ना, पूण ताका योग्य ती कौशल्य मेळपाक जाय. हें अत्यंत म्हत्वाचें. कारण जेन्ना एक भुरगो जन्माक येता तेन्ना तो एकच तोंड घेवन येता आनी 2 हात घेवन येता. ह्या 2 हातांक जर आमी शिक्षण दिलें जायत जाल्यार ताका पोट भरपाचें, म्हणजे तोंडांत कितें जें अन्न जें कितें जाय तें मेळपाची भ्रांत केन्नाच पडची ना. ह्या खातीर उद्देजकताय, कल्पकताय, उपक्रमशीलताय ही गरजेची आसा हें तांणी सांगिल्लें आसा. 7वो लेख आसा ह्या विभागांत, तो भुरग्यांक विचार दिवचे, तांकां आत्मगिन्यान मेळूंक जाय, आत्मभान, आत्मसम्मान मेळूंक जाय. निरंतर अंतर्गत मोलावणींतल्यान भुरग्यांचो कसो छळ जावंक शकता तेंय तांणी उदाहरणां दिल्लीं आसा. आनी अशीं खुबशीं उदाहरणांय आसा. खुबशे कडेन सुरवातीक निरंतर मोलावणी जी आसा ती प्रात्यक्षिकाच्या रुपांत विज्ञान विशयांत आयली आनी विज्ञान विशयांत विज्ञान शिक्षक कशे काही भुरग्यांक, काही विज्ञान शिक्षक किंवा प्रयोगशाळा शिक्षक भुरग्यांक कशे त्रास दिताले हें खुबशे जाणांक खबर आसा. पण तितलेंच की आमी उलयनात, भुरगीं घरा कडेन सांगनात आनी अशे गैरफायदो जावपाची शक्यता आसा. 8व्या लेखांत आयतें, आलायतें, सोंपें, बिनकश्टाचें, विकतें, निरुपायाचें, निरुद्देश आशिल्लें, दिकाहीण, इत्साहीण शिक्षण वाडत चल्लां. भुरगो शिकता, कितें शिकता कोणाक खबर ना, शाळांकय खबर ना, शाळाय शिकयता, शिक्षकांकय खबर ना. ही दुर्दैवाची गजाल. आनी शिक्षण वेवस्थेचो अभ्यास कोण करिना ही खंत उक्ती केल्या. कारण शिक्षण वेवस्थेचें आमचे कडल्यान हांगा संशोधन जायना. कारणां वेगळीं वेगळीं. मदीं 10 वर्सां पयलीं आमी युनिवर्सिटीच्या डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशनूच बंद करून उडयलें. डिपार्टमेंट म्हाका काही जाणां तुमचे कडेन डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन युनिवर्सिटींत ना. कारण MAd, MPhil, आतां म्हण तूं MPhil वेतलें हो भाग वेगळो आनी ताजे नंतर PhD करपाच्या दृश्टीन संशोधन म्हत्वाचें. आनी वेळचे वेळार जेन्ना बदल घडोवन हाडटात तेन्नाय संशोधन म्हत्वाचें. इट मे बी शॉर्ट रिसर्च, पूण तें रिसर्च अत्यंत गरजेचें आसता, संशोधन गरजेचें आसता. दुसऱ्या लेखांत, फुडल्या लेखांत लेखक शिक्षणांतल्यान भुरग्यांचो, कुटुंबाचो, समाजाचो वा देशाचो फुडार घडोवंक जाय ह्या संबंदांत विश्लेशण करता. आनी 10वो लेख जो आसा पयल्या विभागांतलो तातूंत भितर आमकां परिक्षेचो निकाल म्हणल्यार गुणवत्ता आनी सरकाराक शिक्षणा वयलो खर्च म्हणल्यार उदरगत. अमको उदरगत केलो. 10वेच्या परिक्षेक बसतल्यांक तांत्रीक, वेवसायीक, प्रात्यक्षीक शिक्षणाची वेवस्था जाय, जी हळू आयली वेगवेगळ्या रुपान. पूण ताजी परिणामकारक रित्या ताजी कारवाय सुरू जाली ना, अंमलबजावणी सुरू जाली ना. त्यामुळे भुरग्यांक अजुनूय आमचो भुरगो 12वी शिकल्या नंतर 18 वर्सांचो भुरगो ताका कांयच कौशल्य खबर आसना. ही वस्तू आसता. म्हणजे जे तो शिकला, जी भास तो शिकला ताजी सुद्दां कौशल्य ताका खबर आसना. गणिताची कौशल्य सुद्दां ताका खबर आसना अशी परिस्थिती आसा. आतां आमी जेन्ना म्हणटा खबर आसना तेन्ना सर्वसाधारण सगळे भुरग्यांक, कोण तरी भुरगो बरो शिकता, तो भरपूर मार्क घेता, फुडें तो PhD फुडले सगळे रिसर्चर, सायंटिस्ट जाता हो भाग वेगळो. पूण सर्वसाधारण भुरग्यांक ही परिस्थिती आसा. दुसरो विभाग जो आसा तो शिक्षणाचे मुखामळ. हातूंत भितर गांधीजींचो मुलोद्योग, स्वाश्रयी विशय, भुरगो स्वावलंबी जावचो, आतांच्या दृश्टीन आत्मनिर्भर जावचो अशें जर दिसता जाल्यार गांधीजीचो मुलोद्योग गरजेचो. गांधीजीन कितलेशेच गोश्टी सांगल्यो शिक्षणाच्या बाबतींत. वर्धा पॅटर्न जो आशिल्लो तो अत्यंत म्हत्वाचो आशिल्लो भुरग्यांच्या दृश्टीन, पूण ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना. दुसरो लेख ह्या विभागांतलो आसा तो खेळां शिक्षण, खेळामळ आनी खेळ शिक्षक.
खेळाचें शिक्षण फिजिकल एज्युकेशन हें सगळे कडेन आसा, पूण खेळांची मळां खंय आसात आनी खेळाक शिक्षक आसा काय कितें होय प्रश्न आसा. कारण आतां खुबश्या शहरी स्कुलांनी तरी अशें जाल्लें आसा, भुरग्याक आवय बापूय खंय तरी व्हरता, स्विमिंगाक व्हरता किंवा आनी कितें करपाक व्हरता, आनी मागीर ताका मेडल मेळटा, शिक्षकाक मेळटा. शिक्षकाचे तातूंतल्यान प्रयत्न कांय आसना. एका वेळाचेर गोंयच्या सगळ्या शाळांनी मल्लखांब आसतालो, कबड्डी आसताली, खो खो आसताली. हांव खुबशे वेळा म्हणटा की गोंयच्या शाळांतल्यान शारिरीक शिक्षण हें सगळें सोंपिल्लें आसा. उरले ते फक्त खेळ, तेय बी काही शिक्षक आसात प्रयत्न करता, ना अशें न्ही. हें सगळ्यांकूच लागू अशें न्ही. तिसरो लेख आसा तो सत्र परीक्षा. सत्र परीक्षा आतांय सुरू जावपाचो, म्हणजे आसात त्यो सत्र परीक्षा, पूण सत्र परीक्षेंत एखाद्या भुरग्याचो विशय उरलो जाल्यार परत ताका ती दिवपाची तरतूद आसा. पूण ह्या पद्दतीन जाता कितें जाल्यार, म्हणजे उच्च शिक्षणांत इंजिनियरिंगाक बी अशें जातालें, 8व्या सेमिस्टरचे पेपर सगळे सुटल्यात, पूण पयले सेमिस्टरचे 2 पेपर उरल्यात. अशी स्थिती. त्या खातीर ताका डिग्री मेळना. आनी 4 वर्सांची डिग्री तो 8 वर्सां जाली तरी पूण ते 2 पेपर सुटना म्हणून आतां रिस्ट्रिक्शन आयलां. पूण एक 7-8-10 वर्सां पयलीं रिस्ट्रिक्शन नाशिल्लें. आतां 5 वर्सां भितर तुवें तें सगळें क्लियर करपाक जाय बी अशें आसा. प्रवेश परीक्षा. आमच्या प्रवेश परीक्षेंतल्यो सुदारणा अजून जावंक ना. गोंयांत GCET पयली घेतली 2003. तिका न्हयकारी गूण आशिल्ले, मागीर न्हयकारी गूण काडले. पूण हे न्हयकारी गूण आसप गरजेचें, कारण भुरग्यांक जर आमी वेगवेगळ्या प्रवेश परीक्षेची तयार करतले जाल्यार ताका ती न्हयकारी गूण कळूंक जाय. परीक्षेचे निकाल म्हणल्यार बरी उत्तीर्ण टक्केवारी अशें सर्वसाधारण पालकांक दिसता, शाळांच्या वेवस्थापनाकय दिसता. निकाल बरो आयले नंतर व्हेरिफिकेशनाक गर्दी येता. हाच्या संदर्भात खंत उक्ती केल्या. आनी व्हेरिफिकेशन म्हणल्यार निमाणें कितें, एकंदर टोटल फक्त मदींच जेन्ना बोर्डान 2003 व्हेरिफिकेशन इन प्रेझन्स सुरू केलें, तुवें कॉपी मेळट, हाजी कॉपी ज्या पेपराची प्रश्नपत्रिके उत्तरपत्रिकेची, तेन्नाच्यान काही बदल तातूंत जाले. पूण निमाणें भुरगो मार्क दिता ते सगळे टिचराचेर अवलंबून आसता, आनी टिचरांच्या मार्कांक फरक खूब आसता. हाजे बद्दल तांणी उल्लेख केल्लो आसा. तिसरो लेख आसा तो शिक्षणीक बदलाची लागणूक. शिक्षणीक धोरण आनी मांडावळ, सुटयांचें वेळापत्रक बदलपाक शिक्षण संस्था, ग्राम शिक्षण समिती हांणी बदलूंक येता. सगळ्याक सबंद गोंयभर एकच तरेचें सुटयेचें वेळापत्रक कित्याक? काणकोणच्यो सुटयो वेगळ्यो आसूंक शकता, फोंडेंच्यो सुटयो वेगळ्यो आसूंक शकता. हाजेर विचार जावंक जाय. शिक्षणीक धोरण बदललें, आतां परत बदलना. अर्थवेवस्था उक्ती जाली, 21वा शेंकडो आयलो, सहस्रक बदललें. विद्यार्थ्याक ज्ञान निर्मुपाची तंत्र आमी दिलींच ना अशें लेखक म्हणटा. म्हणजे आमी सुरवातीक कितें म्हणटाले की 21वा शेंकडो, 21व्या शेंकड्या खातीर शिक्षण म्हणून सगळो बोवाळ, मागीर मिलेनियम बदललें म्हणून सगळो बोवाळ, मागीर एज्युकेशन पॉलिसी बदलली म्हणून, म्हणजे अशे तरेचो बोवाळ सगळो चालू आसता. पूण प्रत्यक्षांत भुरग्यां भितर कांयच अपेक्षीत, म्हणजे आमी भुरग्यांक जें जाय तें दिनात. ज्ञानाक मान दिवपाची वृत्ती शिकयली ना. म्हणजे भुरग्यांक ज्ञाना विशीं ताका आत्मीयता आसूंक जाय, कळवळो आसूंक जाय, ज्ञान मेळोवपाची इत्सा ताका आसूंक जाय. हें सगळें ताका आमी केन्नाच दिलें ना. 5वो लेख आसा, तातूंत भितर गोंयचे शिक्षण वेवस्थेंत बदल जाले ना. खरें म्हणल्यार 1968 राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण आलें आनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत माध्यमीक शिक्षण सुरू जालें आनी हांगा बऱ्या प्रमाणांत एक पद्दत, कारण जेन्ना सुरू आसता ती पद्दत बदलपाक कठीण आसता आनी नवीच पद्दत करता ती करपाक सोंपी आसता. आनी गोंयांत तें शक्य आशिल्लें आनी म्हाका लक्षांत आसा की आल्मेदाक तेन्ना खासा अनुदान मेळून आल्मेदाची पयली बिल्डींग एक आशिल्ली, ती थंय कार्पेंट्री आनी असलें सगळें शिकयतालें.
ती कार्पेंट्री केन्ना बंद पडली ही कदाचित आल्मेदाच्या मॅनेजमेंटाकी खबर आशिना आणि ती बिल्डींग कित्याक दिल्ली गव्हर्मेंटान बांदून हेंय कदाचित आल्मेदाच्या आतांच्या मॅनेजमेंटाक खबर आसचें ना आणि आतांच्या मॅनेजमेंटचे दृश्टीन तेन्नाचे मॅनेजमेंट कदाचित मूर्खपणे केल्ली अशेंय म्हणूंक शकता ही गोष्ट आसा पूण वस्तुस्थिती ही अशी आसा शिक्षणाच्या नांवान खर्च जाता पूण अपेक्षीत परिणाम दिसना खर्च जाता आनी जितलो वाडटो खर्च तितलो सरकाराक दिसता आमी करनात हे बहिणी करतात आमी पूण अपेक्षीत परिणाम कसो तो दिसूंक जाय आमकां तो दिसना गुणात्मक बदल दिसना SCRT कडेन मनीसबळ ना SCRT कडेन मनीसबळ ना हाका ताका घेवन तें कशें तरी काम सादयतात ही SCRT कडेन मनीसबळ आसपाची गरज आसा DIT कडेन मनीसबळ आसपाची गरज आसा DIT म्हणल्यार DED कॉलेज न्ही DED कॉलेज हो एक ताचें आंग जावंक शकता किंवा तें बंदी करून उडयल्यार जाता पूण सरकार DED कॉलेज चलयता पूण DITन कितें करपाचें आसा तें DIT करना अशी परिस्थिती आसा सवल एक आसा भुरग्यांचें विशिश्ट सुटयांचें नियोजन ह्या भुरग्यांचें सुटयांचें नियोजन शाळेंनी करूंक जाय पालकांनी करूंक जाय भुरग्यांचो उपयोग गोंया भायर 4 दीस रावन येवपाचे नदरेन खंयचे उपक्रम आतां काही प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात लोक म्हणजे आतां ह्या महामारीच्या काळांत कोण वचना नाजाल्यार हळूहळू भुरगे वचपाक लागिल्ले पूण तरी पूण दुसऱ्या राज्यांनी वचून रावप दुसऱ्या राज्यांनी सहली व्हरप थंयचे सांस्कृतीक भौगोलीक ऐतिहासीक थळां पळोवप हें सगळें गरजेचें 7वो आसा माध्यमीक शिक्षणा मेरेन सार्वत्रीकरण आमी सार्वत्रीकरण करीत गेले पयलीं 4थी पर्यंत जालें म्हणजे प्राथमीक शिक्षणाचें सार्वत्रीकरण जालें मागीर उच्च प्राथमीक शिक्षणाचें सार्वत्रीकरण जालें मागीर माध्यमीक शिक्षणाचें जवळ जवळ सार्वत्रीकरण आतां जायत आयलां आनी आतां फुडल्या टप्प्यांत राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरणा प्रमाणे 12वी पर्यंतचें सार्वत्रीकरण म्हणजे 12वी पर्यंत आमी सगळे भुरग्यांक हाडून दवरतले ताका कसलींच कौशल्य दिवचें ना आनी मागीर म्हणटले की आमच्या भुरग्याक कांयच येना म्हणून आनी म्हणजे ह्या दृश्टीन हाजेर विचार जावपाची गरज आसा व्यावसायिक शिक्षणान भोंवतणच्या बदलाची दखल घेतली ना 1988 11वी 12वी व्यावसायिक शिक्षण सुरू जालें आनी तें कशें तरी म्हणजे सांगलें तशें आमी खर्च करता हें दाखोवपा खातीर सुरू जालें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो पयसो मेळटा कोणाच्या बापायचें कितें वता म्हणून आमी खर्च करीत रावले पूण ज्या पद्दतीन ताजें नियोजन जाय आशिल्लें ताजे पद्दतीचें ताजें नियोजन जालें ना 8वो लेख आसा तो गांवांनी चलपी शाळा बंद पडटात आनी शिक्षणाचे पसरे सुरू जातात म्हणजे हालींच्या काळांत नव्यो नव्यो संस्था शाळा काडटात इंग्लीश मिडियमच्यो शाळा काडटात आनी थंय भुरग्यांक आनी कांयच ना फक्त पुस्तकां सुद्दां शिकयता अशें म्हणपाक येना फक्त प्रश्नांची उत्तरां दितात ती प्रश्नांची उत्तरां पाठ करून घेतात परिक्षेक ते बरयतात आनी कदाचित तांचो रिजल्टूय बरो येता जाय आनी सरकार खर्च करता तो खंयच्यान खर्च करता आमच्या बजेटांतल्यान अर्थसंकल्पांतल्यान कितें तो खर्च जाता 3% वयर जायना उरिल्लो खर्च खंयच्यान जाता परत कोणाच्या बापायचें कोणाक वता एज्युकेशनल सेस म्हणून तुमच्या आमचे कडल्यान सगळ्यांचेर इन्कम टॅक्साचे 4% आमी काडटा सरकार एक कडेन करता आनी ते पयशे खर्च करता आनी ते पयशे कशे मोडटा कितें मोडटा हाजेरय व्हडलेंशें नियंत्रण सरकारचें ना म्हणजे अपेक्षीत फळाचे दृश्टीन ना तसो ऑडिट आनी हें ते सगळी सरकारी पद्दत सगळी आसा पालकांची मानसिकता हालींच्या काळांत पालकांची मानसिकता कशी आसा लेखक सांगता ज्या पालकाक दिसता आपणें चड खर्च भुरग्यांचेर करप म्हणजे बरें शिक्षण मेळटा म्हणजे ताका खेड्यांतल्यान तो फोंडे भुरग्यांक हाडटा म्हणजे चड खर्च जाता ताका बरें दिसता फोंडेच्या परस फोंडेच्या भुरग्यांक मडगांव गेलो जाय जाल्यार आनी खर्च किंवा फोंडेच्या भुरग्याक पणजे जर गेलो जाय जाल्यार आनी खर्च जाता आनी जी शाळा चड फी घेता ती बरी अशी दिसता अशें सगळें एक चक्र आसा आनी म्हणून तातूंतल्यान CBSE ICSE ह्यो सगळ्यो स्कुलां सुरू जाल्यो खरें म्हणल्यार 1968 राष्ट्रीय शैक्षणीक धोरण सांगतालें कॉमन स्कूल सिस्टम पूण कॉमन स्कूल सिस्टमीचेर कोणेच विचार केलो ना फुडलो लेख
जो आसा तो शिक्षण हक्क कायदो 2009चो कायदो 1 एप्रील 2010च्यान लागू जालो. विद्यार्थ्यांचो शिक्षक कोण आसूंक जाय, तो इश्ट आसूंक जाय, मार्गदर्शक जावपी आसूंक जाय. परीक्षा भुरग्यांनी पास जावप ही शाळेची आज गरज जाल्या. म्हणजे भुरगो पास जावचो काय कितें, भुरग्याक दिसता काय ना, आवय बापायक दिसता काय ना, हाजे परस शाळेक दिसता हो पास जाल्यार पुरो म्हणून. कित्याक शाळेचो प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा. शाळेची 10वीची पर्सेंटेज किंवा फुडल्या वर्गाक योग्य ते भुरगे जाय अशें खूब सगळें ते चक्र तें अशें चलता. 10वो लेख शिक्षणाची भास खंयची आसची. सॉरी 3रो लेख ह्या हातूंतलो शैक्षणीक बदलाची लागणूक शिक्षणीक धोरण आनी मांडावळ सुटयांचें वेळापत्रक ह्या बदलपाक शिक्षण संस्था यस बरोबर आसा. तर शिक्षण हक्क कायदो विद्यार्थ्यांचो शिक्षक इश्ट मार्गदर्शक आनी भुरग्याक सपोर्टीव आसचो अशी अपेक्षा आसा. शिक्षणाची भास खंयची आसची. आमची भास आमची संस्कृताय ह्या खातीर तेच भाशेंत शिक्षण जाय. मुळाव्या शिक्षणांत मायभासेक हक्काची सुवात जाय हें लेखक सांगता. आनी हें करपाक फौज घडोवन हाडपाक जाय. हें करपाक लोकांनी स्वयंसेवकांनी फुडें येवचें पडटलें. लोकांक सांगचें पडटलें. आवय बापायची विशेशता जे तरूण आवय बापूय आसा तांची मानसिकता तयार करची पडटली की तुवें भुरग्याक इंग्लिशीन शिकोवपा वाट्याचो तुवें तुज्या आमच्या भाशेंतल्यान ताका शिकोवपाक जाय. हे अशे तरेचे हे सगळे 27 लेख आसा. हे खरें म्हणल्यार उमाळे फक्त डॉक्टर देसायचे न्ही, हे म्हजे हांगा बशिल्ले सगळ्यांचे, तुमचे सगळ्यांचे आनी जो जो संवेदनशील शिक्षक आसा त्या सगळ्या शिक्षकाचे हे उमाळे आसात. फकत परीक्षा, गुकमपट्टी, परीक्षेंतले गूण, टक्केवारी, शाळेची टक्केवारी म्हणल्यार शिक्षण न्ही. भुरग्यांक भाशा कौशल्य येना, गणिती कौशल्य येना आनी हाताचेंय कौशल्य येना. भुरग्यांक संदर्भ वाचन ना, पुरवणी वाचन ना, पाठ्यपुस्तक वाचप ना. भुरगो वाचता तो फक्त प्रश्नाची उत्तरां ती वाचता काय पाठ करता हो प्रश्न आसा. अशे परिस्थितींत भुरग्यांक ज्ञान कशें मेळटलें, तो ज्ञानी कसो जातलो, तो विद्वान कसो जातलो, अशे सारके प्रश्न लेखक आपल्या वेगवेगळ्या लेखांतल्यान विचारता. भुरगो सकाळी शाळेंत, सांजवेळा ट्युशनाक आनी हालींच्या काळांत आमच्या सरकारानूच विज्ञान शाखेचे पसरे उगडल्यात. थंय सगळे म्हणजे आनी तुवें 3 लाख 4 लाख 5 लाख भरपाचे आनी भुरग्याक ट्युशनाक धाडपाचो गरज ना. आवय बापूय विचार करता हांवें ट्युशनाक धाडपाक हांगा थंय धांवपळ करपा वयता 3-4 लाख रुपया भरया आनी ताका भुरग्याक हें करया. ती अशी स्कुलां आसा. आतां शिक्षण कशें मेळटा. कृतींतल्यान मेळटा, सोदांतल्यान मेळटा, प्रश्नांतल्यान मेळटा, समजून घेतिल्ल्यान मेळटा. तोंड, दोळे, नाक, कान, स्पर्श हाचो उपयोग करून. भाशा आनी गणित कौशल्य कोणाक नाका. रस्व दीर्घ अनुस्वार जोडाक्षरां मुळाक्षरां कोणाक नाका. वाचन कौशल्य लेखन कौशल्य कोणाक नाका. म्हणजे हो सार सगळो नारायण देसाय ह्या उमाळ्याचो सार जो आसा तो हो आसा. सगळ्यांक फक्त मार्क्स जाय, गूण जाय आनी टक्केवारी जाय. शिक्षण शास्त्राच्या दृश्टीन आनी शिक्षकाक संवेदनशील करपाच्या दृश्टीन इतलेंच न्ही तर पालकाकय संवेदनशील करपाच्या दृश्टीन हें उमाळे एका शिक्षकाचें हें पुस्तक अत्यंत म्हत्वाचें आसा. दर एका शिक्षकान ताजें वाचन मनन चिंतन करून आपणावपा सारक्यो कितल्योश्यो देखी हातूंत आसात. आमी सदांच वेगवेगळ्यो गोश्टी म्हणटात. म्हणजे आपल्या आमच्या देशाचो जर इतिहास पळयलो जाल्यार आर्य चाणक्यान सांगिल्लें शिक्षकांत तुफान निर्मितीची ताकद आसा म्हणून. महात्मा गांधीन वर्धा शिक्षण प्रणाली मुलोद्योगी दिल्यो. खंय तरी प्रयोग चालू आसात ना अशें न्ही, पूण आमच्या गोंयांत त्या प्रमाणे खुबूच प्रयोग शिक्षणाचे कमी आसा. आचार्य विनोबा भावेन
तर एकंदर शिक्षण प्रणालीच्या बाबतींत उलयल्लें की विद्यार्थी हो शिक्षण पारायण आसचो, शिक्षक हो विद्यार्थी पारायण आसचो, दोगूय ज्ञान पारायण आसचें आनी ज्ञान सेवा पारायण आसचें. ज्ञान सेवे खातीर जें जें ज्ञान शिक्षणांतल्यान मेळटलां तातूंतल्यान समाजाची सेवा घडूंक जाय. आनी तांणी त्या वेळार 1947 सांगिल्ली ह्या देशांत 6 लाख खेडी आसात म्हणून. आज 6,65,000 खेडी आसात. त्या वेळार 6 लाख खेडी आशिल्ली आनी तांणी सांगिल्लें ह्यो शाळा ज्यो आसा त्यो सरकारच्यो जावच्यो न्ही, सरकारान शाळा करच्यो न्ही, समाजाची शाळा आसची. समाज शाळा चलयतलो, समाज शिक्षक नियुक्त करतलो आनी तातूंतल्यान समाजाक जाय तशें शिक्षण फुडें वतलें आनी भुरगो हो स्वावलंबी जातलो. आतांच्या नदरेन ताका आमी आत्मनिर्भर जातलो अशें म्हणपाक येता. हांव नारायण देसाई खूब कडेन वतात, हांवूय खूब कडेन वतां. शिक्षण क्षेत्रांत सगळे जाण मान्य करतात आमी वेगवेगळ्यो कार्यशाळा घेतल्यो, वेगवेगळे कडेन रिसोर्स पर्सन म्हणून गेले आनी सगळे जाण सांगता थंय बदल जावंक जाय, मान्य करता. पूण बदल घडोवन हाडपाचो प्रयत्न करपाचो कोणूच प्रयत्न करता अशें दिसना. पूण एक गोश्ट खरी, जे बदल करूंक जाय तो शिक्षकच बदल घडोवन हाडूंक शकता आनी कोण हाडूंक शकना. आनी म्हणून शिक्षकाची भुमिका मोठी. आनी ह्या दृश्टीन म्हाका एक कोंकणीतली एक म्हण याद जाता. पयलीं आमगे जाणटेले सदांच म्हणटाले, दादो बांदुया मरे घर अशें म्हणून. म्हणल्यार कितें, माकड आसता ते माकड सगळ्याक एका झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडाचेर उडयो मारीत वतात. तिळसना दीस पडटे वेळाचेर, सुर्यास्ताच्या वेळाचेर सगळे माकड परत एक कडेन त्या झाडार येता आनी तातूंतलो एक तरणाटो माकूड आपल्या जाणट्या माकडाक म्हणटा, दादो बांदुया मरे घर फाल्यां, कितें आमी ह्या झाडा वयल्यान त्या झाडाचेर उडी मारत वतले. आमच्या सगळ्यांच्यो गजाली त्योच जाल्यात. आमी सगळे म्हणटा करया आनी बदल अशें म्हणून. पूण दुसरे दिसा सकाळ जाली की परत आशिल्लें तशेंच चॉक एंड टॉक हें आमच्या क्लासांत सुरू जाता. हे सगळे बदल घडपाची गरज आसा आनी ही गरज घडपा खातीर हे शिक्षकाचे उमाळे जे आसा ते फक्त दोतोर नारायण देसायाचे न्ही सुरवातीक सांगून तशें तुमचे आमचे सगळ्यांचे. फक्त हें पुस्तक वाचून प्रत्येकान जर ताजेर अभ्यास करीत जाल्यार कितलेशेच बदल जावंक शकता. त्या खातीर सरकारच्या आदेशाची गरज ना, त्या खातीर डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनाक कितें सांगपाची गरज ना, SCRTन ट्रेनींग घेवपाची गरज ना. आपलें ट्रेनींग आपणेच करपाक येता. ही ह्या पुस्तकाचेर उलोवपाची म्हाका संदी दिली, ह्या खातीर डॉक्टर नारायण देसाय हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी जवळ जवळ 15-20 मिनटां चलिल्लें तें पुस्तकाचें भाश्य करपाची संदी तुमी आयकली सगळ्यांनी. त्या बद्दल तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. उपकारी सर, पुस्तकाची खूब बरी वळख तुमी आमकां घडयल्या आनी पुस्तक वाचपाची उमळशीकय वाडयल्या. फाटल्या 11-12 वर्सां पयलींचे हे लेख आनी जशें सरांनी सांगलां थोडेशे सोडले जर जायत आडवात जाल्यार बदल कांयच घडूंक ना. आसा तशीच आसा परिस्थिती. इनफॅक्ट हांव अशें म्हणन की परिस्थिती आनीक वर्स्ट जाल्या. तातूंत ऑनलायन शिक्षण आयलां आनीक पयलीं क्लास टिचर किंवा सकाळचो पयल्या पिरियडाचो टिचर येतकीच क्लासीक सगळे भुरगे उठून उबे रावताले. पण म्हाका एक आवय मेळ्ळी, ती म्हाका म्हणपा लागली, सर आपलो भुरगो पयली क्लास न्हिदूनच एटेंड करता म्हणून. सो दुसरी एक आवय मेळ्ळी जी टिचर स्वता, ती म्हाका म्हणपा लागली परीक्षेच्या पयल्या दिसाक आपल्या भुरग्याक आपल्या बसयलो आनी कांय स्पेलिंग विचारली आनी भुरग्यान आपल्याक इक्वेटर स्पेलिंग आपण विचारपाक लायलें. 6वेचो भुरगो आनी आवय टिचर म्हणटा इक्वेटर स्पेलिंग विचारतकीर भुरगो म्हणपा लागलो, मम्मी आतां स्पेलिंग बी पाठ करपाक पडनात, तें ऑप्शन येता थंय तें फक्त क्लिक करपाचें. म्हणजे परिस्थिती इतले मुखार पावल्या. आनीक म्हाका ती सांगपा लागली म्हज्या स्कुलांतलो भुरगो म्हणटकीर हांव म्हणलें वालोर ताका, हांव कांय म्हणपाक शकना बिकॉज हांवें तर सांगलां टॅक्नॉलॉजीचो मॅक्झिमम यूज करून घे म्हणून. सो तो टॅक्नॉलॉजीचो सो शिक्षणाची परिस्थिती हे उत्फरके आमचे. म्हाका पयर एक खूब दुख्ख जालें आनी तातूंतल्यान हांवें पयर भांगरभूंयत एक लेख बरयलो की ऑनलायन परीक्षा हें फुटकें वाजंतर म्हणून. म्हाका एका आजयेन फोन केलो. सर त्या आजयेक तुमी सगळे वळखतात, आमी खूब जाण वळखतात. एक पोस्ट ग्रॅज्युएट आजी, पोस्ट ग्रॅज्युएट आजो, दोनी पालक पोस्ट ग्रॅज्युएट, गोंयच्या शिक्षणीक सांस्कृतीक आनी साहित्यीक क्षेत्रां भितर नांव आशिल्ली आजी.
तिणें म्हाका फोन केलो आनी तेणी म्हाका म्हळें की अग्नीश सर तुमी ऑनलायन एग्जामी दिवपाचे भुरग्यांक सोडून ऑफलायन दिवपाक कित्याक स्कुलांक आपयतात. आमी सर 10th क्लासी सुरू केल्यात म्हज्या स्कुलांक आनी भुरगे येतात 100% फूल केअर घेवन आमी स्कुलाक भुरग्यांक तशी हें करतात. आनीक भुरग्यांक हें दिलें ऑप्शन दिलें तुमी ऑनलायन स्कुलांक येवन अटेंड करपाक जाता, आमच्या घरच्यान अटेंड करपाक जाता, ऑफलायन स्कुलांक येवन अटेंड करपाक जाता क्लास. हे भुरगे डेली स्कुलांक येतात पूण परीक्षा घरच्यान अटेंड करपाची. आनी तातूंतले ह्या भुरग्याची आजी म्हाका विचारता सर तुमी ऑनलायन परीक्षा हें करपाक जाय न्ही. हांवें म्हणलें कित्याक ना बाकीच्या स्कुलांतले भुरगे कॉपी मारतले घरा कडेन परीक्षेक आनी आमच्या भुरग्यांचेर अन्याय न्ही हो. म्हणटकीर हांवें म्हणलें तें सर्टिफिकेट जी मेळटली 100 out of 100 म्हणून ती गळ्याक घालून भोंवतले. तो 11th वचूं ना तर फाल्यां तो ग्रॅज्युएट जावचो ना आनी तो फाल्यां जॉबाक वचचो ना. सो परिस्थिती अशी आसा की पालक जावन आपल्या भुरग्यांक आमी प्रमोट करतात. आनी जशें नाडकर्णी सरांनी सांगलें सरसकट बरे प्रामाणीक पेरंट्स आसात, प्रामाणीक भुरगे आसात, हे आसात तांची हें दवरून मान दवरून आनी ताचें भान दवरून हांव हें करता की हे उत्फरके हें दुख्ख की आमी भुरग्यांक घडयतात काय आमी भुरग्यांक बिगडयतात. आनी म्हणून कौशल्यांचो उल्लेख केलो नाडकर्णी सरांनी जाचो हें आयला संदर्भ पुस्तकां भितर. आयच्या हातूंत भितर शिक्षक कौशल्य शिकोवपाचो प्रयत्न करतात पूण घरा कडेन पालक कसलें कौशल्य भुरग्यांक शिकयता, कॉपी मारपाचें कौशल्य. सो ही परिस्थिती आयज आनी हे उत्फरके आमच्या सारक्या शिक्षकांचे आमकां दिसता इतलेंच की फुडें बरे तरेचो एक वातावरण तयार जावचें शिक्षणा भितर. आनीक म्हणून तर अकावंटंटाच्या पोस्टाक 7,000 लोक बसतात गोंया भितर, आख्ख्या गोंयांतल्यान, जातूंत भितर पोस्ट ग्रॅज्युएट कॉमर्सा भितरले आसतात, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसतात कॉमर्सा भितरले, आनी आख्ख्या गोंयांतल्यान एक भुरगो पास जायना. केन्ना तरी नॅशनल लेवलाच्या एग्जामीक एक भुरगो आमगेलो 100वो 110वो 125वो येता आनी पेपराचेर पयलीं बांदार बातमी येता अमूक अमूक गोंयचो विद्यार्थी 125वा देशांत 125वा. अरे मागीर आमचो म्हणजे प्रत्येक राज्यांतल्यान एक भुरगो येवता जाल्यार 30 भितर आमचो एक भुरगो येवपाक जाय आनी आमी 125वा 127वा 150वा आयल्या मेरयतात. अशी तरेची परिस्थिती आसा. ह्या परिस्थितींतल्यान थोडेशे जे आमकां जे हें दिसतात म्हणजे उजवाडाचे दिवे कशे दिसतात, मार्ग दाखोवपी अशे पॉवर हावजीस अशें आमकां दिसतात. तातूंत भितर एक डॉक्टर नारायण देसाय तांचे उत्फरके. आयज तांचे ह्या पुस्तक प्रकाशनाक आमचे मदीं आसा डॉक्टर जयदीप भट्टाचार्य. आतां जयदीप भट्टाचार्य आनी नारायण देसाय सरांचें पारिवारीक नातें आसाच पूण ताजे भायर वचून जयदीप भट्टाचार्य फक्त त्या पारिवारीक नात्यांतल्यान हांगा हजर नात अशें म्हाका दिसता. कारण जेन्ना ओपिनियन पोल जालो जनमत कौल तेन्ना महाराष्ट्राचे जे विलिनीकरणा खातीर वावुरपी हे आशिल्ले फुडारी ते सदांच एक सांगताले की गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जावपाक जाय. गोंय जर महाराष्ट्रांत विलीन जालें जाल्यार दुदांत साखर घाल्ले वरी जातलें म्हणून. अशे वेळाचेर आमचे गोंयचे फुडारी सांगताले की जर गोंय महाराष्ट्रांत घालें जाल्यार दुदांत साखर घाल्ले वरी जातलें, दूद गोड जातलें पूण साखरेचें कितें. आयज आमचे मदीं गोंयांत अशीं कांय व्यक्तिमत्व आसात जांणी साखर जावन परराज्यांतल्यान हांगा येवन साखर जावन गोंयचें दूद गोड केलां. गोंयचें शिक्षण क्षेत्र, गोंयचें सांस्कृतीक क्षेत्र. आनी हांव सांगतना जयदीप सर हांचे कडेन म्हजें जें नातें आयलां, म्हजे संबंद आयले त्या संबंदांतल्यान अणभवांतल्यान सांगता. कोंकणीची कसलीय कार्यावळ आसूं, केपें कॉलेजीक स्थापनेक सावन एक परंपरा आसा, एक इतिहास आसा कोंकणी कार्यावळींच्या आयोजनाचो. कोंकणी खंयच्याय सांस्कृतीक कार्यावळींच्या, पर्यावरणाच्या कितल्योश्योच कार्यावळी केपेंची गव्हर्मेंट कॉलेज ही सदांच एक वायब्रंट अशी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आनी त्या वायब्रंट इन्स्टिट्यूशनाक आनीक वायब्रंट करपाचें काम डॉक्टर जयदीप भट्टाचार्य सर करतात. गोंयच्या सांस्कृतीक क्षेत्रां भितर, साहित्यीक क्षेत्रां भितर, शिक्षणीक क्षेत्रां भितर खूब व्हड योगदान जयदीप सर दितात हाजें म्हाका स्वताक अभिमान आसा, आनंद आसा. आनी म्हणून आयज तांची हांगची उपस्थिती फक्त एक पारिवारीक नात्यांतल्यान म्हणून न्ही, गोंयच्या शिक्षण क्षेत्रांत एक योगदान दिवपी, खूब मोठें योगदान दिवपी एक व्यक्ती म्हणून आसा. तांचे कडेन मागता ह्या वेळार आपलें उलोवप करपाक. देव बरें करूं. अग्निबाब श्री पांडुरंग नाडकर्णी, नारायण देसाय आनी मनेरकर सर आनी हांगा जमिल्ले सगळे लोकांक येवकार. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की बरेच वर्सां नंतर नारायण देसाय बाबान म्हणल्यार हांव ताका आबा म्हणून आपयता, सगळे जाण आबा म्हणून जाणा की तांचो एक पुस्तक आयला आनी शिक्षण हाचेर. आनी म्हाका म्हणजे गॅरंटी आसा की तो पुस्तक वाचपा सारको आसतलो आनी कितें बरयलां तें सगळें खरेंच. आनी जेन्ना एक 15 दीस पयलीं ताणें म्हाका विचारलें बाबा तूं आसा फ्री अशें मातशें एक फंक्शन आसा बूक रिलीज असो, म्हळ्यार आसा 2 उतरां उलोवचें. कित्याचेर
उच्च शिक्षण खंय पावलां आनी आज एक शिक्षका फुडें कितें चॅलेंज आसा ताजेर मातशे 2 शब्द. आनी तेन्ना सांगलें की पांडुरंग बाब स्कूल शिक्षणाचेर उलयतलो, तुवें उच्च शिक्षणाचेर उलयचें. म्हणल्यार बरें आसा, कित्याक चॅलेंज कितें आसा शिक्षका फुडें तें तर आसाच. आतां तुमी आयकलां आसतलें पांडुरंग नाडकर्णी सरान स्कूल शिक्षकान कितें चल्लां आनी इन जनरल एज्युकेशन सॅक्टरान कितें चल्लां तें सगळें सांगलें. आनी उच्च शिक्षणाची परिस्थिती कांय वेगळें ना, तशेंच चल्लां. आमकां ऑफकोर्स स्कुलाची प्रॉडक्ट, हायर सेकंडरीची प्रॉडक्ट ते आमचे कडेन येता. आनी एक तर म्हजे अनुभव एज मे बी एडमिशन कमिटी मेंबर ना आतां प्रिंसिपल म्हणून, आतांच्या भुरग्यांक ते कित्याक शिकता म्हणून तें खबर नासता. तेंचे कॉलेज एज्युकेशन म्हळ्यार टायमपास, 3 वर्सां कशी काडपाची. आनी समज एक्चुअली कॉलेज शिक्षण जावं काय पोस्ट ग्रॅज्युएट शिक्षण जावं काय PhD जावं, ते सगळें टायमपास जावन आसा. आनी कितें करचें कांय ना न्ही. 3 वर्सां काडया, BSc करया, BA करया, BCom करया, मागीर कांय ना, MCom करया, MA करया, MSc करया, आनी मागीर तें एग्जाम आसा न्ही PhD ते बसया, पास जाले जाल्यार PhD करया. कोण तरी घेतलो न्ही आमकां. तशें फुडें कितें करचें, कित्याक शिकता आमी तें कोणाकूच खबर ना. पयरूच एक पालक म्हजे कडेन आयलो आनी म्हणूंक लागलो, आरे म्हज्या चल्याक हांवें तें डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर सुलकर्णा थंय एडमिशन केल्लें, म्हाका केपें कॉलेजीन ट्रान्सफर करूंक जाय ताका. म्हाका मातशें हें दिसलें की तो एग्रीकल्चरल कॉलेजीन एडमिशन घेतलेलो आनी आतां BA काय BSc एडमिशन घेवंक सोदता. म्हळ्यार कितें, म्हणजे तुमकां कितें जाय, शिकपाक कितें जाय? ना, शिकपाक तशें कांय ना, तें कॉलेज लागीं न्ही आमकां. पूण हे दृश्टीनी पालकांनी जर चिंतपाक लागलें म्हणजे कितें करचें, कित्याक शिकतात तें पालकूय खबर ना, भुरग्यांकूय खबर ना, कोणाकूच खबर ना. शिक्षण एक टायमपास जावन उरलां आतां. आनी हातूंतल्यान थोडे भुरगीं आसता बरे शिकपी आनी ते फुडें वचून कितें करता. आतां रिसंटली म्हजेच सब्जेक्टान रसायन शास्त्र, तातूंत आमचो एक स्टुडंट सांखळे कॉलेजीचो अमित मनेरकर, ताका हें मेळ्ळां CSIR यंग सायंटिस्ट अवॉर्ड. म्हणजे बरे आसता भुरगे थोडे. फाटीं प्रवीण मोरजकर म्हणून आनी एक युनिवर्सिटीन आमचोच एक स्टुडंट, सो ताका पेटंट मेळ्ळा खंय तरी. म्हणजे आसता थोडे. पूण ही पळय ते शिकपी भुरगे पळय आसा न्ही, तेंचे पर्संटेज कमी जायत उरला. आनी ऑलमोस्ट 90% ते फक्त टायमपास करपाक कॉलेजीक येता आनी तांकां कांय म्हणजे फ्युचर कांय ना आनी फ्युचरान कांय जावचेंय ना तेंचें अशें दिसता म्हाका. चॅलेंजीस म्हळ्यार 2 कडेन येता. एक हांवें कितें आतां सांगलां ते भुरगे कडल्यान चॅलेंज, म्हणजे वॉट इज द इनपूट वीच वी गेट. आनी मागीर तेजेर काम करून तांकां एक 35 ते 40% 12वीक मेळिल्लो भुरगो, ताका एक 60% पर्यंत BSc BA हाडचें, तें एक चॅलेंज. आनी 3 वर्सांनी ताच्या मनान कितें तरी घालून ताका चिंतपाक शिकोवप, तें मुखेल. कितें आसता स्कुला पर्यंत, हायर सेकंडरी पर्यंत एन्सरां दिल्ली आनी ते पाठ करात तितलेंच बरें. एक शब्द हेडेन तेडेन जावंक जायना, नाल्यार मार्क्स कट जातले. मागीर एक चिंतून एक एन्सर बरोवप तें भुरग्यांक खबरूच नासता. सो तें मातशें तरी 3 वर्सान जर शिकोवपाक मेळ्ळें जाल्यार बरें. आनी दुसरे तराचे चॅलेंजीस आसता ती सिस्टम जनरेटेड चॅलेंजीस. ते आत्तां पांडुरंग बाबान खुबशे उलयलां आनी नारायण बाबानूय बरयलां आसतलें त्या पुस्तकान. सिस्टम तें सारकें ना. कॉलेज युनिवर्सिटीन केन्ना केन्ना आमी अशें डिसिशन घेता म्हणजे दॅट इज ऑल टिचर सेंट्रीक. टिचरांक कितें बरें जातलें तें चिंतून आमी डिसिशन घेतात. भुरग्यांक कितें जातलें, भुरग्यां खातीर बरें काय वायट हें आमी चिंतत ना. सगळे म्हणजे बॅड वर्ड इन टेकिंग डिसिशन, बॅड वर्ड आय वूड से, वर्कलोड. जे डिसिशन वर्कलोड मनान धरून जर केलें न्ही तेजे वाट लागलेच. ते भुरग्याक कितें बरें काय वायट तें मागीर केन्नाच चिंतना. वर्कलोड कशें सांबाळपाचें, टिचरांचे नोकरी कशें सांबाळपाची हें मुख्य. भुरग्यांक नॉलेज येता ना येता तें सेकंडरी, तें जाय जाल्यार करतले.
म्हणजे खुबशे बदल जाल्ले आसा गेल्या 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी CBCS आयले हें आयलें आनी प्रत्येक खेपे आमी बसता हांवूय बसलेलो नवीन हें काडपाक स्टॅट्यूट्स ऑर्डिनन्सीस काडपाक पूण आनी तेन्ना बरें डिस्कशन बरें जाता की ना हें भुरग्यां खातीर हें बरें अशें करया तशें करया तशें करया शेवटी एक शब्द येता ना हें अशें केल्यार टिचरांचे वर्कलोड जातलें न्ही खुबशे जाण सरप्लस जातले न्ही ना ना अशें करप जायना तें म्हूण परत ते मागीर आसा तशेंच न्यू वायन इन ओल्ड बॉटल अशें म्हणटात तशेंच चालू आसा म्हणजे देर इज नो प्रोग्रेस आतां नवीन न्यू एज्युकेशन पॉलिसी येवपाची आसा ऑलरेडी आयल्या इम्प्लिमेंटेशन चालू आसा पूण ते तातूंत खुबशे बरेच गोश्टी आसा पूण तातूंतले कितले इम्प्लिमेंट जातले कितले इम्प्लिमेंट करपाक जाता खबर ना आनी तशेंच म्हणटा ही चॅलेंजीस चालूच उरतले आनी जशें पांडुरंग बाबान सांगलां की हेजे सोल्युशन्स त्या शिक्षका कडेनच येवंक जाय कित्याक सिस्टम शेवटी कोण सिस्टम आमीच आमचे वयर कोण भायलो मनीस कोण हाडून बसूंक ना आमीच सिस्टम आमीच बोर्ड ऑफ स्टडीज मेंबर्स आमीच एकाडेमीक कावन्सिलाचे मेंबर्स आमीच सगळे ऑल टिचर्स आनी एज्युकेशन इट्स भायले खूब कमी आसा पूण सगळे सिस्टम आमीच घडोवन हाडूंक जाय आनी आमीच सगळे जाग्यार उडोवंक जाय पूण तें कशें जातलें दॅट इज द ग्रेटेस्ट चॅलेंज आनी वेदर इट वील बी एक्सेप्टेड by the political leaders, etc., whether it is suitable for a vote bank, त्या सगळे चिंतून मागीर शेवटी कितें येतलें तें मनान दवरूंक जाय आनी जर एटलिस्ट एट स्कूल लेवल आनी हायर सेकंडरी लेवल जर भुरग्यांक म्हणजे अशेंच मार्क दिवचे पेक्षा तांकां जर चिंतपाक शिकयलें आमी रायट फ्रॉम बिगिनींग चिंतून मायंड डेवलपमेंट जाल्यार एक फुडें कितें तरी त्या भुरग्याचो जावपाचो आसा बरें जातलें गोंयान वोकेशनल कोर्सीस ऑफकोर्स ऑल ओवर इंडिया वोकेशनल कोर्सीस आसात पूण ते वोकेशनल कोर्सीस म्हळ्यार कितें वोकेशनल कोर्सीस ताजे उद्देश अशें की तो भुरगो वोकेशनल करून ही शूड बी अ जॉब जनरेटर ताणें आपले कितें तरी उद्योग लावचे काय कितें तरी तशें एंटरप्रायज अँड प्रोवायड जॉब्स टू अदर्स पूण तें जायना मागीर कितें जाता वोकेशनल कोर्स केल्लो भुरगो मागीर ताका फुडें कितें वर्टिकल मोबिलिटी तो वयर कसो व्हरूंक शकता म्हणल्यार ताका ग्रॅज्युएशन कॉलेजीन एडमिशन कशें दिवचें कितें तरी कोर्स ब्रिज कोर्स अशें करून ताका BSc किंवा BA एंट्री दिवचें मागीर तो फुडें वतलो पूण द होल थिंग इज दॅट मागीर तो मागीर वोकेशनल एज्युकेशनाचे मागीर अर्थूच गेलो कांय वर्सां पयलीं आमी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री कोर्स स्टार्ट केल्ले इट वॉज अ वोकेशनल कोर्स व्हेरी गूड तातूंत इकॉनॉमिक्सूय आशिल्लें कॉमर्सूय आशिल्लें केमिस्ट्रीय आशिल्ली सो दॅट एक इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री शिकिल्लो भुरगो कितें तरी फॅक्टरी घालचें कितें तरी करचें उद्योग आपलो ना ते पळय ते टिचरांनी जावं काय कॉलेजींनी जावं तेंच्यांनी कितें केलें तेंच्यांनी युनिवर्सिटीन वचून हें केलें की बाबा आमचो BSc इंडस्ट्रियल केमिस्ट्रीचो भुरगो फुडें कांय करूंक शकना ताका MSc केमिस्ट्री करपाक परमिशन दिवची मागीर जालें मागीर तो MSc केमिस्ट्री केलो ताणें आनी मागीर शेवटी तो मागीर टिचिंगाक गेलो नाजाल्यार खंय तरी दुसरे फॅक्टरीक गेलो जॉब आमचे कडेन 3 कॉलेजींनी शिकयताले आमी PS कॉलेज सांखळे कॉलेज सेंट झेवियर्स कॉलेज कितलेशे बॅचीस पास जावन गेले इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री पूण तातूंतलो एकटोय भुरगो एक सुद्दां फॅक्टरी किंवा स्मॉल स्केल एंटरप्रायज कांयच ते चालू केलें म्हणजे फूल कोर्स वेंट टू डॉग्स आनी ही कोर्स म्हळ्यार UGC यूज टू हें सबसिडायज इन द बिगिनींग एक 5 वर्सां UGC सबसिडायज करताली नंतर ते कॉलेजान चलोवचें अशें आशिल्लें पूण इट्स अ वेस्ट सो खुबशे अशे वोकेशनल कोर्सीस आसा इट्स टोटली अ वेस्ट ऑफ टायम बोथ फ्रॉम स्टेट व्यू पेरंट्स तो भुरग्याचो 3 वर्सां 2 वर्सां ते सगळे पिड्ड्यार आनी शेवटी आउटकम कांयच ना सो एज्युकेशन सेक्टर एज पांडुरंग सांगतालो आनी इवन नारायण बाबान म्हणल्यार ताका हें ना इम्पॉर्टन्स ना जेन्ना इलेक्शन जाता आनी नवीन सगळे मंत्री सगळे इलेक्ट जावन येता आनी पेपरार प्रेस नोट येता तेन्ना थंय पळयलां आसतलें एका हें खातें दिल्यात एका तो हें PWD हेका मेळ्ळ्या आनी हें तातूंत एज्युकेशनाचें केन्नाच नांव नासता
इट इज नॉट एट ऑल इम्पॉर्टंट. मागीर सोदचें पडटा हेका गेलें आसतलें तेका गेलें आसतलें तशें चिंतता. एज्युकेशन नासता थंय. सो एज्युकेशन इज द लिस्ट इम्पॉर्टंट फॅक्टर among the people in power. Unfortunately, कित्याक ते सुद्दां थंय पावले खंय तरी शिक्षणा खातीरूच पावल्या थंय. शिक्षण म्हणल्यार शिक्षण दिस इज मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. पूण तें तशें ना तें. सो आतां नारायण बाबान पुस्तक बरयलां तें वाचून तशें थोडे चिंतून जर कितें बदल जायत जाल्यार बरें आसा. पळय आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचे. आमी सगळे ते शिक्षण क्षेत्रान कोण आसा सगळे जाण तेन्नाय एकठांय जावन कितें जाता आमचे कडेन तें तरी करचें. मागीरूच कितें तरी सुदार येवंक शकता. इतलेंच सांगून म्हजे 2 शब्द सोंपयता आनी म्हाका हांगा आपोवन म्हजे विचार व्यक्त करपाक संदी दिली म्हणून नारायण बाबाक देव बरें करूं. म्हाका देव बरें करूं सर. फाटल्या सप्तकांत म्हज्या स्कुलांत एक एक्टिविटी आशिल्ली आनीक आमच्याच एका पेरंटान एक गेस्ट अरेंज केल्लो आनी गेस्टाचें नांव ताणें म्हाका वॉट्सॅपाचेर बरोवन धाडलें, प्रणब वैद्य म्हणून. म्हणटकीर हांवें इन्विटेशन कार्ड प्रिंट केलें विथ प्रणब वैद्य, डॉक्टर प्रणब वैद्य. आनीक सगळ्याक पब्लिसिटी केली. आनीक एक 2 दीस पयलीं हांवें त्या मनशाक कॉन्टेक्ट केलो जॉयन जावपा खातीर गुगल मिटाचेर आमकां कशें तरेन हें करतले. आनी पळयल्यार तो सारकें शुद्ध कोंकणीन म्हजे कडेन उलोवपाक लागलो. म्हणटकीर हांव अक्षरशा कडकडलो, कारण हो म्हणल्यार कोंकणी इतली बरयता जाल्यार हो प्रणब वैद्य कसो, हो प्रणय वैद्य जावपाक जाय. म्हणटकीर हांवें तांकां सहजपणान विचारलें की, आनी ह्या मनशान मुयाचेर, गोंयच्या वेस्टर्न घाटान मेळपी मुयाचेर PhD केल्या आनी पिसो म्हणजे सराचे भाशेन बी सांगपाचो म्हणल्यार. सो हांवें तांकां सहज म्हणून विचारलें, प्रणय बाब तुमी गोंयकार? बोल ना, पूण आपल्याला आजो गोंयांत आयिल्लो, आय एम फ्रॉम बेंगाल, आपल्याला आजो गोंयांत आयिल्लो आनी जाचें गोवा एअरपोर्ट सुद्दां हें करपाच्या बाबतींत खूब मोठें योगदान आसा. आपलो बापूय हांगा गोंयांत हें केलो आनी आपुणूय आतां गोंयाकच आसा. सांगपाचो उद्देश इतलोच की जो प्रणब वैद्य तो प्रणय वैद्य जाला आमच्या गोंया भितर येवन. आज इतले सुंदर कोंकणी भट्टाचार्य सर उलयले की दीस इज द रिचनेस ऑफ अवर कल्चर. आमी युनिटी इन डायवर्सिटी पळय जी म्हणटात ती ही, की ह्या डायवर्सिटी भितर सुद्दां आमची युनिटी आसा. आमी एकमेकाची भास समजून घेतात आनी त्या भाशेंतल्यान आमी आमचें आत्मप्रकटीकरण तेन्नाच करपाक शकतात जेन्ना आमी आपले भाशे बरोबरच दुसऱ्या भाशेचोय मोग करतात. हें सांगता आसतना जेन्ना 2 बेंगाली मनशांची हांवें उदाहरणां दिलीं ज्यांनी कोंकणीक कंट्रिब्युशन दिलां, आनी आमचे कडेन नारायण देसाय सर आसा ज्यांनी बेंगाली साहित्याकय कंट्रिब्युशन दिलां, आनी जे लेटेस्ट कंट्रिब्युशन म्हणल्यार त्रिदीप चौधरी, एक खूब मोठें नांव भारतीय इतिहासांतलें, राजकीय इतिहासांतलें, सांस्कृतीक इतिहासांतलें, आनी ज्यांचें गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर खूब मोठें योगदान आसा अशा त्रिदीप चौधरी हांचें एक बेंगाली भाशेंतलें मूळ पुस्तक सालाजारेर जेल में 19 मास. म्हणजे हो त्रिदीप चौधरी जो आशिल्लो तो सालाजाराच्या जेलींत, म्हणजे हातूंत भितर पुर्तुगीज हातूंत भितर 19 म्हयने जेलींत आशिल्लो आनी ते जेलींतले सगळे अणभव तांणी ह्या बेंगाली हातूंत भितर बरयल्यात. आनी जाचे बेंगाली भाशेंतलो कोंकणींतल्यान अणकार करतात नारायण देसाय सर. आमकां अभिमान आसा की जशें कंट्रिब्युशन बेंगाली लोकांनी कोंकणी साहित्या खातीर दिलां, कोंकणी संस्कृती खातीर दिलां, तशेंच साहित्या खातीर जें योगदान आमी कोंकणी मनशांनी बेंगाली भाशे खातीर, बेंगाली साहित्या खातीर दिलां. हांव मागता नारायण देसाय सरा कडेन तांणी ह्या वेळार आपले उत्फर्के जे पुस्तकां भितर आयल्यात ते आनी ताजे बरोबरच आपले एकूणच उत्फर्के हांगा आमचे मुखार मांडचे आनी ताजे बरोबरच निमाणें समारोपाचें आनी उपकाराचें उलोवप करचें. एका पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याच्या कार्यक्रमाक पुस्तकाचो लेखक म्हणून उलयतना खरें म्हणजे पुस्तकांत कितें आसा हें कळ्ळ्या नंतर पुस्तकाच्या लेखकान उलोवपाची आनी गरज आसना. जाल्यारय एक गजाल खरी की हें पुस्तक म्हणून बरयल्लें न्ही. म्हणजे हो डिस्क्लेमर हांवें सांगूंक जाय, कारण जेन्ना इन्शुरन्सवाले इन्शुरन्स विकतात तेन्ना थंय आसता की इट इज अ मॅटर ऑफ सॉलिसिटेशन म्हणून.
पॉलिसी तुमी घेतात म्हणटकूच हें पुस्तक म्हणून जेन्ना तुमी घेतलें तेन्ना हें सांगप हें म्हजें कर्तव्य की तें पुस्तक म्हणून बरोवन आशिल्लें तें येता 2021 पूण हे लेख बरयल्ले जशें नाडकर्णी बाबान सांगलें 2007, 2008 आनी 2009 ह्या 3 वर्सांनी जे कितलेशेच लेख सुना प्रांतांत आयिल्ले गुरुकुल ह्या सदरांत तातूंतले हे वेंचीक लेख 27 लेख म्हणजेच एका खबरापत्रा खातीर दर सप्तकाक किंवा 15 दिसांतल्यान एक लेख दिवंक जाय ह्या बंधनांतल्यान आयिल्ले हे लेख म्हणजेच लेखक म्हणून हांवें खूब कितें केलां अशें तातूंत ना तातूंत आसा कितें तर त्या वेळार जें घडलें त्या वेळार दोळ्या मुखार जें आशिल्लें तें वाचून आयकून समजून अणभव घेवन म्हजे भितर कितें घडलें ताजें हें पडबिंब शिक्षक म्हणून म्हाका कितें दिसलें हें घडटा जाल्यार हाजें कारण कितें खरें म्हणजे त्याच काळांत एक मोठो विशय आयिल्लो आनी तातूंतलो एकूय लेख हांवें हातूंत घेवना आमच्यांतल्या ज्यांनी शालिनी सार्दीन प्रकरण आयकलां बोर्डाचें मार्कांचें ताजे नंतर तशेंच तरेचें किंवा ताजे परस वायट प्रकरण बोर्डांत घडिल्लें आनी ताजे खातीर आमी आमचे परीन न्याय जावचो ह्या खातीर झगडिल्ले आनी तेन्ना अशे 6 काय 8 लेख त्या एकाच प्रकरणाचेर हांव त्या वेळार बरयल्ले पूण तातूंतलो एकूय लेख हांवें हातूंत घेवना हाजें कारण अशें की तो विशय वेगळो आशिल्लो शिक्षण म्हणून म्हाका कितें दिसता शिक्षक ह्या नात्यान हेच विशय आशिल्ले अशे लेख हे ह्या पुस्तकांत आसा म्हणजे 2 गजाली म्हत्वाच्यो एक ह्या सगळ्या लेखाक आज लागीं 12 ते 15 वर्सां जाल्यात इतले ते पोरणे लेख आनी आजूय बी त्या लेखांनी सांगल्ली गजाल फट म्हणपाक मेळची ना आनी आज तशें ना अशें म्हणपाकूय मेळचें ना अशे स्थितींत आमी सगळे लोक जगतात हाजे खातीर हांसचें काय रडचें तें म्हाका कळना म्हणजे आज एकाच वेळार पुस्तक आयलां म्हणून हांवें खूश जावप आनी दुसऱ्या वेळार जें बदलचें म्हणून हे लेख बरयल्ले तातूंतलें कांयच बदलूंक ना हाजे खातीर हांवें शिक्षक म्हणून दोश म्हजेर घेवप ह्या दोनूय अर्थांनी हांव म्हणजे लेखक शिक्षक हे नदरेन आजून खूब करपाचें आसा इतलेंच फक्त म्हणूं शकता खरें म्हणजे हें पुस्तक जशें दिनेश बाब म्हणटालो की हें पुस्तक येवपाचें केन्ना 30 नोव्हेंबर 2019 ह्या दिसा जागरियाचे कुकारे आयले जागरियाचे कुकारे हें म्हजें पयलें पुस्तक तेंय बी अशेंच लेखांचें पुस्तक सुना प्रांतांतूच आयिल्ल्या लेखांचें पुस्तक पूण तें थोडें जनांतलें थोडें मनांतलें असो एक स्तंभ हांव बरयतालो जातून भितर घडणुको ज्यो सर्वसादारणपणान नागरी जिणेंत घडटात तातूंत सामाजीक आर्थीक सांस्कृतीक अश्यो साबार गजाली आनी तांचे विशींचें म्हजें भाश्य किंवा म्हाका जें त्या वेळार दिसलें तें ताजे वयले ते लेख आशिल्ले आनी ताच्या प्रकाशनाक दौलत हवालदार जे तेन्नाचे फायनान्स सेक्रेटरी आनी आमचो इश्ट रोलंड मार्टिन्स आशिल्ले रोलंड मार्टिन्साचें म्हणणें आशिल्लें की हे लेख हांचें अशें सामुहीक वाचन जावपाक जाय की लोकांनी एकठांय बसून हे लेख वाचूंक जाय कारण आमचो सिवीक सेन्स कितें आमची सिवीक रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें सामाजीक आमची नागरी जबाबदारी कितें नागरीक म्हणून हें लोकांक आजूय कळना आनी तें कळपाची गरज आसा ह्या खातीर हांचें अशे तरेचें वाचन गांवां गांवांत जावंक जाय अशी तांची सुचोवणी आशिल्ली हातूंत म्हजें मोठेपण सांगना पूण त्या विशयाचें म्हत्व की हें कोणें तरी उलोवंक जाय हें रोलंड मार्टिन्साचें म्हणणें आशिल्लें जाल्यार हवालदार बाबाचें म्हणणें आशिल्लें की ना आज अशी परिस्थिती आसा की हो विचार कोणें तरी मांडचो पडटा की चल्लां तें सारकें न्ही हें कितें तरी चुकता हें सांगचें पडटा आनी जें चुकलां
तें कशें सारकें करूं येता हाचे बद्दल आपल्यो सुचोवण्यो दिवं येतात, आपल्या कृतीन कितें करप शक्य आसा हें सांगूं येता. हें पुस्तक आयलां तेन्ना म्हाका दिसता की हीच गजाल, म्हणजे हांव म्हणन की म्हजो PhDचो जो गायड आसा, जो म्हजे येदोच वयान म्हजे येदो, ताणें म्हाका सांगलें की तूं PhD करता, तूं एक कितें तरी गजाल मांडटा तुजी म्हणून. आनी हांव ताका सांगतालो तें अशें की म्हाका हातूंत कांय दिसना, हातूंतल्यान वगीच वाद जातले. ताजें म्हणणें आशिल्लें की जर तुवें तुज्या PhD तुज्या थिसिसांत तुवें म्हटलां तें न्हयकारपा खातीर जर आनी 10 PhD जाल्यो जाल्यार तूं जिखलो. तुजें सगळें त्या लोकांनी फट थरोवचें, पूण तुवें कोणाक तरी विचार करूंक लायलो, तुवें कोणाक तरी तातूंत आनी चड सोद घेवपाक लायलो, हें काम तुवें केलें. ताका लागून तुवें दुख्ख मानपाची गरज ना. म्हाका ताजी याद जाता, कारण हातूंत भितर खूब असो न्हयकारी सूर आयिल्ल्याचें वदळच्यान तुमी आयकलां आसतलें. नाडकर्णी बाबान जें सांगलें की हें ना तें ना तें ना. आनी तुमी जेन्ना एखाद्या खबरापत्राक लेख बरयतात तेन्ना ताजो एक गजाल तातूंतली अशी आसता की तो लोकांनी वाचूंक जाय. म्हणटकूच तो वाचपा खातीर खंयचो सूर लावपाचो हो एक भाग आसता. दुसरें, त्या वेळा वयले परिस्थितींत तुमकां तितल्याच वेळा भितर तितल्याच उतरां भितर कितें बरोवप शक्य आसा ते तरेन तें बरोवपाचें. म्हणून हे लेख अशे न्हयकारी सुरांत आयल्यात. पूण ह्या लेखांनी जायत्या कडांनी कितें घडलें, कितें अणभवलें, बरे अणभव खंयचे, ह्योय गजाली आसात. फक्त त्यो पळोवन हय बऱ्यो आसात अशें म्हणप हो एक भाग, आनी ना हें करपा सारकें आसा करून पळोवया अशें म्हणप हो दुसरो भाग. ह्या दुसऱ्या भागा कडेन वचचे पयलीं लोक अशें बरेचशे समजतात, खासा करून शिक्षणांतले, की शिक्षणांतले म्हणजे जे शिक्षक आसात ते, तांचें म्हणणें अशें की तुजें तें बरें जालां अशें म्हणटकच म्हजी जबाबदारी सोंपली. म्हणजे ताजे फुडल्यान तुवेंच करपाचें, हांवें न्ही. कारण हांवें तें बरें म्हटलें न्ही, हांवें तुका सर्टिफिकेट दिलें, फुडल्यान तूं कर कितें तें. अशें जावचें ना. मराठी सरांक आसात, खरें म्हणजे हांवें मराठी सरांक आयच्या हे कार्यावळीचें आमंत्रण धाडून आशिल्लें, कारण मराठी सर दुसरे कडेन कार्यावळीक आशिल्ले. सो तांकां दिसचें न्ही की बाबा अरे हे कार्यावळीक वचपाक मेळना अशें दिसचें न्ही म्हणून हांवें आमंत्रणूय धाडून आशिल्लें. पूण मराठी सरांक पावलें. राजबाबाक हांवें एकाक वॉट्सॅपाचेर मॅसेज केलो, फक्त केल्लो तयार जाल्लो पोस्टर धाडलो की अशी अशी कार्यावळ आसा, राजबाब हे कार्यावळीक पावलो. किंवा अनूप बाबाक हांवें सकाळीं फुडें कळयलें की आज कार्यावळ आसा. हे सगळे लोक आयले. हाचें एक कारण म्हाका दिसता की शिक्षणा विशीं तळमळ कोणाक आसा. ती आयची एक ही टेस्ट केस कशी जाली की डॉक्टर देव आसूं किंवा आमी सगळे जाण जे हांगा पावल्यात, हे आमकां दिसता की हो विशय म्हत्वाचो. आनी हो विशय जर म्हत्वाचो, जर 12 आनी 15 वर्सां नंतरूय बी परिस्थिती बदलूंक नासत, आनी जर आयचे घडयेक जे अग्नी म्हणटा की परिस्थिती बिगडत आसा, किंवा डॉक्टर भट्टाचार्य म्हणटा की ना परिस्थिती बिगडत आसा, जाल्यार म्हाका दिसता की निराश जावचे परस आव्हान व्हड आसा. 2007 आशिल्लें ताजे परस तें अक्राळ विक्राळ रूप धारण करता, हाजी जाणविकाय आमी चड दवरची. आनी जितलें आव्हान व्हड तितलें बळ चड, हें जर मानपाची तयारी आसत तांचे खातीर हें पुस्तक आसा अशें हांव म्हणन. कारण म्हज्या पयल्या पुस्तकाक प्रस्तावना बरयतना संदेश प्रभुदेसायान ताजो माथाळो असो केल्लो, जाल्यार हें पुस्तक तुमचे खातीर न्हू असो तो माथाळो आशिल्लो. म्हणजे सर्वसाधारणपणान म्हाका दिसता ही कितें तरी संगतीचो गूण बी म्हणटा तसो प्रत्येक जाण न्हयकारीच उलोवपाक लागता अशें कितें तरी म्हज्या बरोवपांत आसूंक जाय अशें एक एकदां म्हाका दुबाव मारता. पूण एक गजाल खरी, जें आसा तें सांगपाचो धीर म्हज्या सुदैवान ज्यांच्या हातान घडलो तांणी म्हाका दिलो. ह्या खातीर हांव तांचो खूब उपकारी. वर्तमानपत्रांत काम करतना वाचकाक कितें जाय हें पळोवन आनी ते तरेचें बरोवप, हें बरोवपाची जी संवय लागली ती शिक्षक म्हणून सुटली ना. आनी ती सुटली ना हाजें म्हाका दुख्ख ना. कारण रोलिंग स्टोन गॅदर्स नो मॉस ही जी इंग्लिशींतली म्हण आसा
तिचे बद्दल हांव सदांच अशें समजतां की आय वॉज अ रोलिंग स्टोन अँड आय एम हॅपी दॅट आय डिडंट गॅदर मॉस. म्हजे दृश्टीन हें बरें जालें, ह्या प्रोफेशनांतल्यान त्या प्रोफेशनांत गेलो, पूण थंयचे त्या प्रोफेशनांत घेवन गेलो. म्हणजे सांगपा सारकी गजाल अशी की जेन्ना मदीं 9 वर्सांचो गॅप आयलो, 1975 ह्या 10+2च्या प्रकरणांत शाळा सुटली. असिस्टंट टीचर आशिल्लो आनी शाळा सोडची पडली. सांगलें की तूं सोड, आमचे कडेन आतां ना, तूं चड जाता, एक्स्ट्रा जाता, तूं सरप्लस जाता. सोडली. आनी 1984 परत टिचिंगांत जेन्ना आयलो तेन्ना मदलीं जी 8 वर्सां बँकेंत काडली ताजो फायदो जालो, कारण ते शाळेंत तो भाग म्हत्वाचो आशिल्लो ज्या जाग्यार म्हाका स्वताक म्हजें जें कितें करतालो बँकेंत तें सगळें थंय उपयोग पडलें. तोच प्रकार म्हाका ह्या पुस्तकाचे बाबतींत अशें दिसता की तो जर्नलिजमांतलो प्रकार थोडोसो म्हाका उपकाराक पडला. करपा सारकें खूब आसा. म्हणजे शिक्षणांत भितर आज व्हॉलंटियर्स जाय आनी दुर्दैवान आयचे घडयेक व्हॉलंटियरिजम इज डेड. कोणाक नाका व्हॉलंटियरिजम. म्हणजे आत्मनिर्भर जा अशें सगळे सांगतात, स्वयंसेवक जा हें आयकत आमी आयिल्ले, पूण सगळ्योच भाशा बदलल्यात. पयलीं ज्यो इंग्लंडची भाशा आमी वापरताले इंग्लीश, ती आतां सगळी अमेरिकन भाशा जाल्या. आनी हळू आमचेय कडेन आमचेय सामाजीक जिणेंत, आमचेय व्यावसायीक जिणेंत, आमचेय भौशीक जिणेंत हें दिसूंक लागलां. पूण एक गजाल खरी की जें रघुराम राजन आमकां सांगता, तो म्हणटा की एके वटेन तुमचे कडेन ब्युरोक्रसी आसा, दुसरे वटेन तुमचे कडेन मार्केट आसा, आनी तुमी जे जगतात ती कम्युनिटी तुमच्या डिसिजन मेकिंगांत खंयच ना. म्हणटकच मार्केटान ठरोवपाचें किंवा ब्युरोक्रसीन ठरोवपाचें तुमचें कितें करपाचें तें. म्हाका दिसता हो नेम शिक्षणा इतलो खऱ्यांनी दुसरो खंयच लागना. आज शिक्षणांत कम्युनिटी ना, आनी कम्युनिटी ना म्हणून शिक्षणांत ही परिस्थिती आसा. आमचे मराठी सर सदांच सांगतात की पालक सहविचार मंच ही आयची गरज. ज्याका दिसता शिक्षणांत खंय तरी कितें तरी करपाची गरज आसा अशा पालकांनी एकठांय येवचें, तांणी मनार घेवचें. तांणी अशें धरचें न्ही की आमकां शिक्षणांतलें कांय कळना. शिक्षणांतलें कळपा खातीर म्हाकाय शिक्षणांतलें मोठें कांय कळना. शिक्षणशास्त्रांतलो हांव विद्वान न्ही, म्हाका शिक्षणशास्त्रांतलें व्हडलेंशें ज्ञान ना. पूण ज्या ज्या क्षेत्रांतलें ज्ञान आशिल्लें तें सगळें शिक्षणांत चलता हाजे बद्दल म्हाका 100% खात्री आसा. म्हणून म्हाका नाटक आवडटालें तें म्हाका शिक्षणांत जाय थंय वापरूंक मेळ्ळें. म्हाका बरोवंक आवडटालें तें म्हाका शिक्षणांत जाय थंय वापरूंक मेळ्ळें. म्हाका वाचप आवडटालें जें हांव आजूय करतां. आनी तरी आसतना लेखक म्हणून म्हाका आजून हांव लेखक अशें म्हणपाचो धीर जायना. कारण हें जें कितें बरयलां तें दिनेश बाबाच्या उपकारान. कारण दिनेश बाबान खरें म्हणजे हें पुस्तक ताणें सांगलें तशें हें 2016 लोकां मुखार येवपाचें पुस्तक. ताजें टायप सेटींग जाल्लें, ताजी अर्पण पत्रिका जाल्ली, ताजी फक्त प्रस्तावना कोणाची तरी घेवपाची आशिल्ली. पूण त्या वेळा वयलो म्हजो हट्ट असो आशिल्लो की ना, हे लेख वर्तमानपत्रांतले, वर्तमानपत्र आयचें फाल्यां बेळशेता, शेळें जाता. सो अशे लेख हांवें पुस्तक म्हणून छापचे कित्याक हें कोणेय तरी सांगूंक जाय. म्हणून हांवें डॉक्टर भूषण भावे, शिक्षणांतलो मनीस, कोंकणीचो शिक्षक म्हणून आनी एकूणच सगळ्याचेर विचार करपी किंवा हातूंत कायद्याचे दृश्टीन हांव उलयलां ती भास खंय कोणाक नेगार वचत काय कितें हें सोदून काडपा खातीर एडवोकेट उदय भेंब्रे ह्या दोगांकूय ही टायप स्क्रिप्ट हांवें दिली. तांणी दोगांनी वाचून म्हाका रोखड्या रोखडी परती दिली. आनी तरी आसतना म्हज्या स्वभावा प्रमाण ती उरली आनी जागरियाचे कुकारे पयलीं आयलें. जे हांवें नंतर बरयल्ले लेख, जे नागरी जिणेचेर बरयल्ले लेख ते मागीर आयले, शिक्षणा वयले लेख उपरांत आयले. म्हणटकच आतां पर्यंत आमी जे उलयल्या शिक्षणाक फाटलो नंबर तें हांगाय सिद्ध जालें. कित्याकूय लागून जावं, कोणाचीच इच्छा नाशिल्ली तें फाटल्यान उरचें म्हणून, पूण तें उरलें. खरें म्हणजे दिनेश बाबाचें म्हणणें आशिल्लें 2019 नोव्हेंबर अखेरीक आमी जागरियाचे कुकारे काडला. फेब्रुवारी मार्च 2021 आमी हें पुस्तक काडुया. पूण जशें आमी जाणा की मार्च 2020 जग आरत्याचें परतें जालें आनी ताजे नंतर हें सगळें तयार जाल्लें पुस्तक उरलें तें आज पर्यंत उरलें. आज तुमच्या इतल्या जाणांच्या उपस्थितींत तें प्रकाशीत जाता
हें जावपा खातीर कोणें कोणें कितें कितें केलां तें सांगतलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जी गजाल हांगा घडूं ना ती पयलीं घडूंक जाय. आमी सगळ्यांनी हांगा माचयेर बशिल्ले म्हणून येवकार घेतलो आमचे वतीन, मागीर तो संजनाचे वतीन जावं किंवा म्हजे वतीन जावं. अग्नी जाणें हें सगळें फुडें व्हेलां ताका अजून हांवें येवकारूच ना, म्हणटकच ताका निरोप दिवपाचो प्रश्नूच ना. अपुर्वान येवन ताका एक झाड भेटोवचें म्हणजे जें पयलीं उरलां तो हिशोब पयलीं मोकळो करया. रागार जावं नाका. पुस्तक प्रकाशन सुवाळो खंय करपाचो असो प्रश्न आशिल्लो आनी अग्नीचें एक आसा. अग्नीचें म्हणणें आसता, सर तुमी मडगांव करात, सगळें म्हजेर लागले अशें अग्नीचें सदांच म्हणणें आसता की बाकी सगळें हांव पळयतां, तुमी फक्त एकदम तारीख तुमची ठरयात, कोण येवपाचें तें सांगात आनी मागीर हांव पळयतां. म्हणटकच हांवें हे खेपेक दिनेश बाबा कडेन उलयतना अशें हें जालें की एकूण आसा ते परिस्थितींत लोकांक आपोवप हो पयलो भंय. आपोवन गेलें ना जाल्यार लोकांक वायट दिसतलें, आपयलें ना जाल्यारूय कठीण. म्हणटकच दिनेश बाबान म्हटलें फोंड्या करुया. हांवें म्हणलें बरे भशेन, पूण फोंड्या करुया म्हणटाना परत प्रश्न आशिल्लो की खंय करतलो. तर हो हॉल, आमची तारीख पयलीं 28 म्हटली, मागीर 29 जाली, पूण हो हॉल बूक करपाक थ्रिफ्ट सोसायटीन हॉल दिलो आनी तो बूक करपा पसून त्यो तारखो बदलपा पर्यंतचें सगळें म्हजो इश्ट सागर साकोर्डेकाराणें केलें. आज तो हांगा ना, तो दुसरे कार्यावळीक आसा. सो ताका पयलीं देव बरें करूं म्हणटा, थ्रिफ्ट सोसायटी आनी सागर साकोर्डेकार. हाचे भायर मागीर हॉलाची चावी घेवपा पसून ते हांगा सगळ्यांत पयलीं येवन हें सगळें बाकीचें कितें आसा ती वेवस्था करपा पर्यंत म्हजो इश्ट हर्षद श्रीकृष्ण जोशी, हाका देव बरें करूं म्हणूंक जाय हांवें. हाजे भायर आतां अर्थांत जांकां आपयले तांचो पयलीं भोवमान करपाक जाय आशिल्लो, तांचे पयलीं उपकार मानूंक जाय आशिल्ले. पूण ते दोगूय अशे मनीस आसात की हांव जेन्ना शिक्षक नाशिल्लो त्या मदल्या काळांत बँकेत आसतना पयले खेप नाडकर्णी सरांची वळख जाल्ली आनी ती शिक्षक म्हणून जाल्ली. तेन्ना हांव बँकेत बसतालो कॅशींत आनी त्या वेळा वयली ती वळख मिस्टर नाडकर्णी जावं मिसेस नाडकर्णी जावं किंवा धारबांदोडेचे सगळे शिक्षक जावं, ती एक वेगळे तरेची वळख आनी ती आज पर्यंत टिकून उरल्या. ताजे नंतर तांचो जो अणभव आसा शिक्षणांतलो ताजो हांवें जाय तेन्ना फायदो घेतला, गैरफायदो घेवना. पूण ती अजून पर्यंत तशीच टिकून आसा. म्हापशेंच्यान ते मुद्दाम आयले, तांचें हांगा एक घर आसा म्हणटकूच ते तांणी सांगलें हांव थंय दनपारां रावतलो, जेवतलो आनी मागीर येतलो. म्हणजे म्हजे खातीर हे तरेची सगळी तडजोड तांणी केली आनी ते आयले. जयदीप हांगा नाशिल्लो. हांवें जेन्ना ताका हें केलां तेन्ना तो वचपाचो आशिल्लो बरोडा. मागीर म्हजी तारीख बदल्ली. तो बडोदा आसतना हांवें ताका विचारलें, तो म्हणलो आपूण आसा. जयदीपाची एक गजाल हें थोडेंशें लांबोवन सुद्दां तुमकां सांगपाक जाय की आयचे घटकेक जयदीपाक आपोवपाचें कारण कितें. एक हें सगळें जें कितें करतालो, बरयतालो हाजे बद्दलचें कस्तुरीक जें कौतूक आशिल्लें तें कस्तुरीचो प्रतिनिधी किंवा कस्तुरीच्या घरचो प्रतिनिधी किंवा कस्तुरीच्या आवयक जें कौतूक आशिल्लें की ना म्हजो जावय बरयता, लोक म्हणटा की तो नाटकांय करता, नाटकांनी कामां करता बऱ्या अर्थान. आनी अर्थात हें वेगळे तरेचें कौतूक आशिल्लें. म्हणटकच जयदीप हांगा आसप हाका एक वेगळो संदर्भ आसा. आज तो हांगा सरकारी कॉलेज केपेंचो प्रिंसिपल म्हणून आसा. तुमकां मुद्दाम सांगता की हे शिक्षण वेवस्थेंत जें कोणाक भोगचें न्ही त्यो गजाली डॉक्टर जयदीपान भोगल्यात हें मुद्दाम सांगूंक जाय. म्हाका आजूय याद जाता की ताका रिसर्च फेलोशीप मेळून युनिवर्सिटीचो 2 गोल्ड मेडल घेतिल्लो मनीस जाका फॉरेन युनिवर्सिटीज आपयताल्यो PhD करपा खातीर, त्या मनशान हांगाच रावन करतलो म्हणून ठरयलें आनी ताका बॉम्बे वचून जेन्ना ताणें पळयलें की गायड सांगता की तुजे खातीर सगळें रेडी आसा, हांव सांगता तशें करपाचें, तो ती फेलोशीप सोडून परत आयलो UDCT PhD न करता आनी हांगा ताणें डॉक्टर पाकनीकर म्हणटा तांच्या हाता सकयल PhD केली. दुर्दैव अशें की ताजी PhD
ताज्या हातांत मेळपाक मदीं इतलीं वर्सां गेलीं कारण युनिवर्सिटीत बसलेले जे लोक आशिल्ले तांकां जी क्वेरी आयिल्ली एग्जामिनरा कडल्यान एक्सटर्नल एग्जामिनरा कडल्यान ती क्वेरीच कळ्ळी ना. तांचें इतलेंच म्हणणें आशिल्लें की हाजो थिसीस असो आसा की तो इंडियन स्टँडर्डा प्रमाण आमी एग्जामीन करपाचो काय युरोपियन स्टँडर्डा प्रमाण करपाचो. हातूंत खरें म्हणजे प्रश्न जो आशिल्लो तो समजून घेवपाक जाय आशिल्लो. आनी हांव जाणा त्या प्रमाण जेन्ना ताजो गायड एक्टींग वायस चान्सलर जालो किंवा एक्टींग रजिस्ट्रार आसूं येता म्हाका आतां सारकी वायस चान्सलर एक्टींग वायस चान्सलर जालो तेन्ना ताणें फॉलोअप केलो कितें जालां तें पळोवया म्हणून. आनी ती क्वेरी काडून पळयल्या नंतर डॉक्टर पाकनीकरांनी तो थिसीस फुडें ताजो फॉलोअप केलो आनी ताजे नंतर ताका PhD मेळ्ळी. तो एक रेकॉर्ड आशिल्लो जातून भाव आनी भयणीन एका बरोबर एकाच कन्वोकेशनाक PhD घेतली 6 वर्सांचो डिफरन्स आसून. म्हाका जयदीप आनी एका कारणा खातीर हांगा जाय आशिल्लो कारण जयदीप हो मुक्त गोंयांत म्हणजे गोंयचे मुक्ती नंतरचे पिळगेचो प्रतिनिधी. तो गोंयांत आयला तो मुक्ती नंतर कांय वर्सांनी हें खरें पूण ताजो जल्म मुक्ती नंतर म्हयन्या भितरलो 1962 आनी ताणें हांगची सगळी शिक्षण वेवस्था पळयल्या. तो हांगाच शिकला, लॉयोला हायस्कुलांत शिकला, चौगुले कॉलेजींत शिकला आनी युनिवर्सिटींत शिकला. सांगपाचो अर्थ असो की जाका ही शिक्षण वेवस्था खबर आसा, जो ती शिक्षण वेवस्था जगला, जाणें तातूंतलीं सगळीं दुख्खां भोगल्यांत असो मनीस आनी जाणें म्हाका अजुनूय याद जाता ताणें म्हाका फोंडेच्या फुटपाथार सांगलें जेन्ना ताजो म्हजो संबंद आयलो आनी जेन्ना कस्तुरी कडेन म्हजो संबंद येवन ताजी वळख जाली तेन्ना म्हाका अजून याद जाता फोंडेच्या फुटपाथार खंय तरी ताणें सांगलें म्हजे कडेन तुवें कोंकणींत उलोवपाचें आहा म्हणून. म्हाका दिसता हाजे सारकी बरी देख ना. हें समजुपाची संवेदनशीलता शिक्षणांतले जे जे प्रश्न आसात ते स्वता अणभवपी मनीस आनी आज तातूंतल्यान वचून तो ह्या जाग्यार पावला आनी उच्च शिक्षणाचे बाबतींत उलोवपी मनीस म्हाका नाडकर्णी सराव कारण म्हज्या पुस्तकांत उच्च शिक्षणा बद्दल चड कांय ना पूण प्रश्न वेगळे नात हें जर आमकां कळ्ळें जाल्यार उतरां सोदप सोंपें जातलें. ते दृश्टीन जयदीपाक आपयलो. ताणें आज ताजो आयतार खरें म्हणजे हांव जाणा ताका पयलीं पासून आतां प्रिंसिपल जाल्या नंतर ताका तें सोडचें पडलें पूण नाजाल्यार ताका दनपारची न्हीद म्हणटा ती खूब आवडीची आशिल्ली ताज्या. म्हणटच आज आयतार ताजो हक्काचो तरी आसतना ती हांवें मागून घेतली आनी तो आयलो. ह्या खातीर ताका देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळे जाण आयल्यात. खूब उशीर जालो. हो कार्यक्रम खरें म्हणजे कारण हातून खूब इंट्रस्टींग अशें कांय नाशिल्लें, एंटरटेनींग अशें कांय नाशिल्लें जाल्यारय इतलो वेळ आमी सगळे जाण बसून रावल्यात. हातूनच सगळें आयलां. आतां 26 जाल्यां. आमी कार्यक्रम सुरू केल्लो तेन्ना म्हाका दिसता 3:40 जाल्ली, 4:40 जाल्ली. म्हणटकच आमी एका जाग्यार 1.5 वर बसून आसात. तुमी सगळे आयले ह्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. एक विनंती आसा की हें झूज सोंपूंक ना. हें झूज आतां सुरू जाता कारण म्हाका जें दिसूंक लागलां आतां फुडें तें जाका एज्युकेशनल टेक्नॉलॉजी आनी टेक्नॉलॉजी इन एज्युकेशन हातूंतल्यान आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सांगता तें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जें ह्या सगळ्याचो ताबो घेवंक सोदता. हातूंत आमचें ह्युमन नॅचरल इंटेलिजन्स शेणचें न्ही, ह्युमन व्हॅल्यूज मुल्यां शेणचीं न्ही आनी आमी मनीस म्हणून जगपाक शिक्षणाचो वापर करपाचे दृश्टीन जाता तितलो प्रयत्न करुया. हें एक विनवणी सगळ्यां कडेन आसा. ते नदरेन आमी सगळे जाण शाळांनी कॉलेजांनी शिक्षकां वांगडा पालकां वांगडा उलोवपाच्यो संदी सोदुया. हो प्रश्न तांचो हें एकदां केन्ना तरी तांकां जाणीव करून दिवया. कितल्या ल्हान गटांनी जावं सामक्या प्राथमीक शाळे पासून युनिवर्सिटी पर्यंत लागू जावपी हो प्रश्न आनी हो एका दिसान सुटपाचो प्रश्न न्ही. पूण जर गांवांत आनी जशें रघुराम राजन म्हणटा तशें कम्युनिटीन ठरयलें कारण जी गजाल आमकां नेबरहूड स्कूल म्हणटा ती केन्ना सांगली 1968 सांगली नेबरहूड स्कूल. आज कितें परिस्थिती जाली
आमी स्कूल बसी दिल्यो, स्कूल बसींनी कितें सादलें, हे सगळे प्रश्न वेगळे वेगळे तरेन आमच्या मुखार येत रावतले जो पर्यंत कम्युनिटी हातून इन्वॉल्व जावची ना. म्हज्या मुखार जे आसात हे सगळे अशे सजग शिक्षणप्रेमी कम्युनिटीचे मेजके प्रतिनिधी. स्मॉल इज ब्युटिफूल म्हणटात, स्मॉल इज ऑल्सो सक्सेसफूल केलें जाल्यार आमी तसो प्रयत्न करुया अशें मागता. तुमी सगळे आयले ह्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अनंत अग्नीन मुद्दाम म्हजे खातीर वेळ काडलो, ताका देव बरें करूं म्हणटा. सुदैवान सगळे मित्र जे आसा, आमचे कडेन एक आनंद वाट म्हणून एक ग्रूप आसा, तातूंतले लोक आज हांगा आसात. आमचे कडेन एक शिक्षण भान म्हणून म्हजे वांगडा आशिल्ले जे भुरगे आतां शिक्षक जाल्यात अशे 100 भुरगे, तांचो एक वॉट्सॅप ग्रूप आसा. त्या ग्रुपार हांवें आज सादारण कार्यावळ सुरू जावचे पयलीं 1 वर पर्यंत ही खबर घालूंक नाशिल्ली, कारण भंय हो आशिल्लो की हॉल येदोच आसा आनी तांचे भितरल्या कोणाकूय जर खुमखुमी आयली या सराच्या प्रोग्रामाक म्हणून, जाल्यार हांवें कोविडाचे नेम मोडले अशें जावचें न्ही म्हणून हांवें तें केल्लें. ताका लागून आमी इतलेच लोक आसा, म्हाका ताजें दुख्ख ना, कारण संख्येन कांय जायना. शेवटी आमची बांदिलकी कितली हें म्हत्वाचें. म्हजे नदरेन हें पुस्तक आयलां, दिनेश बाबाक सांगूंक सोदतां, आजुनूय म्हाका लेखक असो धरूं नाकात, कारण म्हाका स्तंभलेखक म्हणून पुरस्कार दिवन तांणी आपलें एक धोरण ठरयलें की जांकां पुरस्कार मेळ्ळ्या तांचें एक पुस्तक काडपाचें, म्हणून जागरिया चोकुकारे काडलें. थंय हें सापडलें म्हणून हें मेळ्ळें. आज ते म्हाका म्हणटा 3रे पुस्तक दी, लेखक जावपाचो प्रयत्न करता, मागीर तुमकां पुस्तक दिवपाचो विचार करता. दिना अशें म्हणना, दिवचें पडत, फाटीं फुडें दितलो. देव बरें करूं. व्हिडिओग्राफी ही कार्यावळ जशी तुमी हांगा प्रत्यक्ष पळयताले तशेंच वर्च्युअल मोडांतल्यानय बी सगळ्या संवसारभर ही कार्यावळ पळोवप जाता आनी ती संवसारार पावोवपाचें काम पलाश अग्नी स्टुडियोचे पलाश बाब अग्नी हे तरणाटे सर्जनशील भुरगो करता. हांव मागता ताजे कडेन माचयेर येवपाक आनी नारायण देसाय सरांच्या हातांतल्यान एक ल्हानशें हें रोपटें स्विकारपाक. कार्यावळ लांबल्या पूण एकच मिनीट घेता एका व्यक्ती खातीर. संजना पब्लिकेशनाच्यो जेन्ना जेन्ना कार्यावळी जातात प्रकाशन हें तातूंत भितर कितें तरी वेगळें आसता. एवरी टायम युनीक कितें तरी आसता. खुबश्यो गजाली प्रकाशन सुवाळ्याक संजना प्रकाशनान नवे खेपेक हाडल्यात पयले खेपेक, आनीक कांय गजाली त्योच आसात. तातूंतलो एक सुखदेश बाब तो येता कार्यावळ सुरू जावपाचे एक अर्तास पयलीं जे म्हणून माचये वयले मानेस्त आसा तांकां पुस्तक दिता, तांचो एक फोटो काडटा, लेखकाचे सायन करता आसतना फोटो काडटा आनी जे म्हणून यादींत उरपासारके खीण आसतात ते तांच्या हातूंतल्यान कॅमेरांतल्यान बंदिस्त जातातच. आनीक सुखदेश बाब इतल्याचेर रावना. रातीन आयज म्हाका 8 जावचे पयलीं मेलाचेर फोटो येतले. हांव कार्यावळीक नासल्यार सुद्दां, कारण प्रेस जायती फावटी हांव पळयता म्हणून सुखदेश बाबा खबर आसा, अशें आनीक 4-5 लोकांचे फोटो वतले. ही तळमळ आनी हो फक्त वेवसाय न्ही, ही एक हार्ट. हातूंत भितर फक्त दोळे ना क्लिक करता आसतना तातूंत हार्टय आसता कॅमेरा भितर. हांव सुखदेश बाबाक मागता तांणी नारायण देसाय सरा कडच्यान ही भेट स्विकारची. सुखदेश बाबाचो कॅमेरा अजापलो आसतलो की सदांच आपले फाटल्यान रावपी हो मुखार कोण काय म्हणून. या एनिवेज ही कार्यावळ हांगा सोंपता. पूण सोंपचे पयलीं एक ल्हानशी हें उरल्या, उपचार उरला. अजून गरम च्या आसा आनीक एसींक आमकां मातशी थंडीशी लागल्या. परतून एक फावट च्या घेवया सगळेच, खबर मारया आनी मागीरच एकामेकाचो निरोप घेवया. सगळ्यांक देव बरें करूं, सुरक्षीत रावात.